Gana Mana. Speaker sir. Speaker, Speaker, एक minute, एक minute. Speaker sir, I may be permitted to replace the annexure B to the LAQ unstarred number 170. Speaker sir, point of order. आतां स्पीकर सर, आमी बीएसी डिस्कस केल्ले, जेन्ना डिस्कशन जाल्लें आमकां आनी तेन्ना chief minister had given instructions to chief secretary की आन्सर आमकां 48 आवर्स पावपाक जाय म्हणून. आज Speaker sir, speaker let sir, minister- let जेन्ना minister speak हे first. 17A आनी minute. 6 Speaker sir, let minister speak first. Answer पोर्टलांतल्यान गायब आसा, आन्सरू ना. आतां last time we had said during the BAC, नाही, नाही, if answers are not given, म्हज्या- kindly, first of all, if there is any problem, if the matter, whatever it is, sub judice, whatever explanation, how is it allowed after allowing 48 hours accept ना जाल्यार तुम्ही ते पोस्टपोन करपा ते मुखेल ते मंत्री कितें उलयले. उलयता तें Just- पयलीं आयक just- मरे. just one minute, just. हांवें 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 सेक्रेटरीक जें इन्स्ट्रक्शन दिलां, म्हाका जें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां पळय आसा न्ही की की म्हाका एक्सेप्ट खंय तरी एक एक क्वेश्चन एक बी आसूं येता, पूण बाकीचे सगळ्यांचे क्वेश्चन Because sir, 6B and 17A हो पोर्टलांतल्यान गायब आहा. एक minute, just just The subsection 8 of section 37 Rules of Procedure and Conduct of Business of Goa Legislative Assembly. What section? I am Yes, not sir. Yes, providing sir. the replies of Bas, LAQ, बसून घे, starred बसून घे. LAQ 6B, 17A, 17C, unstarred LAQ 38, 46, 131, 169, 172. Same thing. Further, under subsection 2, section 49 Rules of Procedure and Conduct of Business of the Goa Legislative Assembly, I request postponement of starred LAQ number 1C to the next session. Because sir, हो कायदो जो मंत्रीन सांगला 49(3), I will read the rule. 49(3) says if the minister of is of the opinion that information required by a member cannot be given in public interest. Is this public interest? Speaker sir, hey question last time we हें केल्लें, postpone केल्लें. Now the matter is in the already the court has given the judgment. Speaker sir, Speaker this sir, public I interest, already there's no ताजेर मातशें public request interest. for What is this ruling clause, on this particular matter. clause? Speaker sir, doing this way, people are watching. Why? What is the for what it is postponed? कित्या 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 लागू हें आन्सर नाही speaker sir. Already it is not sub judice. The question is Sir. Not sub judice. Yes sir. I mean, I already citation केल्लें आसा. No, but this it says for it says public interest. What is the public interest? Because sir, हे जरी तर कायदे आनी प्रश्न जेन्ना आमी मांडटा एका ते दुसरे खातीर Because sir, honorable leader, honorable leader of opposition, honorable, I'm on my feet. honorable leader of, I am on honorable my speaker feet. sir. हे पद्दतीन जेन्ना जरी तर already ताजें स्पश्टीकरण आयकून घे Sir. आयकून घे मातशें. स्पीकर सर, जजमेंट आयला येवंक ना, तो वाचता पेपर, आमी वाचता, गोंयची जनते बी वाचता. It shall not ask information of matter which is under adjudication of court of law having jurisdiction in any part of India. Matter is still not decided. Because sir, अरे आणि speaker जर sir, त्याचे he interpretation quoted वेगळे 49(3), हांवें ऑलरेडी माझे 49(3) माझे says in citation हांवें public वाचला interest. Speaker sir. अरे आमचे speaker sir, he stand quoted Yes, अरे yes. sub judice Star question बाबा. You have said you're not challenging. You're not challenging. Just हा, हे कित केलें गायब जालें. स्पीकर सर, तशें ऑपोजिशन लिडरान सांगला, म्हाजेय अनस्टार क्वेश्चन आनी टीसीपी डिपार्टमेंट ते आन्सर केल्ले ना. स्पीकर सर, रिप्लाय एटलिस्ट कितें तरी आसपाक जाय. आतां मिनिस्टरान सांगला 1C postpone करता म्हणून, पण बाकीचे जे आसा तेजेर कांयच सांगलेलें ना. अनस्टार क्वेश्चनांचेर कांयच सांगना स्पीकर सर. 48 आवर्स पयलू आमकां रिप्लाय दिवपाक जाय. पूण आतां अशें समज स्पीकर सर जालें नाल्यार असेंब्लीन आमी नाही, हांव- हांव जो secretary आमकां direction privilege दिता, आसा तो पूर्ण- प्रिविलेज खंय पूर्ण उरत screening जावन येतलें. प्रिविलेज ना स्पीकर सर. If it is- unstarred क्वेश्चनी म्हाजे जे We should not allow. Star Before 48 hours, suspend it. कितें स्पीकर सर? क्वेश्चन आज जापो तुका सोदनाय तुम्ही At least speaker कितें सर. सांगपाक स्पीकर सर रिप्लाय दिवंक जाय. Chief Secretary was speaker sir, informed. तुमच्यांनी रुलींग BSc दिवपाक meeting जाय. he was speaker sir, given तुम्ही instruction. Ruling दिवपाक जाय, रुलींग दिवपाक जाय. अनस्टार क्वेश्चनाचेर रिप्लाय दिवंक ना. The heritage site at Old Goa, near the Cathedral of Bom Jesu. These are not remnants of war. These are pieces of heritage. Speaker sir, Chief Ministeran statement करचो, आर्किओलॉजिकल सोसायटी, आर्किओलॉजिकल एएसआयक सांगचें की ते घेवन आपले पॉझेशनान दवरून पॉस्टेरिटी खातीर राखचें म्हणून. हें अशें डेव्हलपमेंटाच्या नांवान डिस्ट्रक्शन कोता येना. स्पीकर सर, लोक उचांबळ जाल्ले आहा. स्पीकर सर, स्टेटमेंट करचो मुखेलमंत्री. Important for this house. क्वेश्चना घाली नाही मग तुम्ही क्वेश्चन हाऊस आणि Speaker sir, I like to take 1A, LQ number 1A. Answer. As per presented to the House. Speaker sir, हो जो आमचो क्वेश्चन आसलो तो new railway stations in Goa आसा पळय तेच्या बद्दल आसलो आनी एज पर जो रिप्लाय आसा ती 3 रेल्वे स्टेशन्स गोंयान हाडपाक सोदताले म्हणून. आनी हेज्या पयलूय म्हटल्यार गेले ते असेंब्ली सेशनान हो इश्यू येयल्लो आनी तितून आमकां सॅटिस्फॅक्टरी रिप्लाय मेळोंक ना. सो स्पीकर सर, आतां एज पर जो रिप्लाय आमी मागला की रेल्वे स्टेशन कितले आसा तितून तुमी सांगला की overall the Konkan railway line was commissioned in 1998 with 9 stations while Pernem, Thivim, Karmali, Verna, Majorda, Seraulim, Madgaon, Bali and Canacona has a operational and commercial requirement at that time. Loliem station was added as the 10th station at the later stage in the state of Goa. Speaker sir, आता कितें आसा हांगा सरकार जावं डिपार्टमेंट सांगता की रिक्वायरमेंट आसा आनी एज पर the railway तेंच्यांनी रिक्वायरमेंट आसा म्हणून सांगला, बट कितें तेजी स्टडी कितें आसा, सर्वे कितें केला, हें कांय तेजेर रिप्लायान म्हाका कांयच मेळना. स्पीकर सर, हो रिप्लाय अनसॅटिस्फॅक्टरी आसा. आनी 3 रेल्वे स्टेशन जावं ते मये railway station, Neora railway station हाडपाक सोदता, सालजोरा रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता, ह्या तिनूय रेल्वे स्टेशनाचेर स्पीकर सर ओपोज आसा. आनी ओपोज आसून पासून आयज डिपार्टमेंटान हो रिप्लाय दिला, हो कॉपी पेस्ट रिप्लाय आसा जो रिप्लाय येयला आनी डिपार्टमेंटल स्टडी कांयच ना. स्पीकर सर, म्हाजो जो पयलो क्वेश्चन आसा, आतां हांगा हे रेल्वे स्टेशन जितले येयल्या, म्हाजो पयलो क्वेश्चन आसा की मिनिस्टर अवेर आसा काय कितें हांगा जो रेल्वे स्टेशन क्लासिफिकेशन आसा, फॉर एग्जाम्पल आमचो टर्मिनल आसता, सेंट्रल आसता, जंक्शन आसता, क्रॉसिंग आसता, वे सायड स्टेशन आसता. म्हाका स्पीकर सर विचारपाचें आसा आमच्या मिनिस्टराक की हे जे आमच्या गोंयांत जितली रेल्वे स्टेशन्स आसा, कित्याक एक आमचो वरिश्ठ मिनिस्टर आसा तेका हेजी नॉलेज आसपाक जाय की बाबा हे स्टेशन आतां इतले स्टेशन जे तुमी आन्सर दिल्या, हे स्टेशन कसलें स्टेशन आसा, जंक्शन स्टेशन आसा, सेंट्रल आसा, टर्मिनल आसा, क्रॉसिंग, वे सायड आसा. आनी स्पीकर सर, जो डेटा म्हटल्यार कितलो ट्रॅफीक फ्लो ह्या स्टेशनाचेर वयता, हो रेल्वे स्टेशन कितले कितल्यो ट्रेन्स वयता, मुवमेंट जाता, डेस्टिनेशनाचेर कितले पावता, डिपार्चर कितलो जाता गोंयान आनी पासिंग थ्रू गोवा ह्यो कितल्यो जाता, हेजो म्हाका स्पीकर सर पयलू रिप्लाय जाय फर्स्ट. स्पीकर सर, हो उत्तर जो हावजा सप्लाय केला हे तिनूय स्टेशन कित्याक जाय ते सगळें स्पश्टीकरण दिल्लें आसा. नंबर 1, हें कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशनाची रेल्वे वयता, कोंकण रेल्वे स्टेशन आसा हें गोवा गव्हर्मेंटाचें वा ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाचें हें स्टेशन ना. नंबर 1, 1998 जेन्ना लँड एक्विजिशन केल्लें, कोंकण रेल्वे गेल्ली, कितलो तेजेर ओपोज आसलो लोकांचो सगळ्यांक खबर आसा. आज कोंकण रेल्वे फूल ओपोज करून सुद्दां येयली आनी ओपोज सुद्दां करून आज कोण प्रवास करता आनी सगळ्यांक कशें बऱ्या पडलां हेंय आख्खे गोंयचे जनते मालू खबर आसा. हें सांगतना फॉर ऑपरेशनल रिजन्स जे कोंकण रेल्वेन आमकां उत्तर दिलां की हे तिनूय स्टेशन तांकां जाय जे प्लॅनिंग 1998 आशिल्लें. लँडूय आतां न्यू लँड एक्विजिशन होयना, न्यू जमीन घेवन लोकां परत एजिटेट करपा वा तांकां एफेक्ट जातले असली गोश्टूच ना. फॉर ऑपरेशनल रिजन्स एक स्टेशना मदें दुसऱ्या स्टेशना मदें तांकां तेंची ट्रेन हेल्ड अप जाता, 25 मिनटां वयता, थोडे कडेन 40 मिनट्स वयता. हे ऑपरेशनल रिजन्स तांकां हें स्टेशन जाय पडटा, थिंगा क्रॉसिंग करून वेवस्थीतपणे ट्रेन मुखार व्हरपाक. आनी हे रिजन तेणी दिल्लें आसा. फॉर एग्जाम्पल ताका हिंगा न्योरा ग्रांड हांव मुद्दम हें ताका स्पश्टीकरण दिता, तेजे स्टेशनाचेर तेजे कॉन्स्टिट्युन्सीन ओपोज जाता तें. Construction of new station Neora o Grande at kilometers 420 is proposed between Karmali and Verna station of Konkan Railway Corporation. The inter-station distance between Karmali and Verna station is 15.96, almost 16 kilometer, Sorry which speaker is, sir. why, एक minute, which is a very long block section, as they call it, the block section. The line capacity of Madgaon Roha section is 139%. Train operations get affected, हे महत्वाचे आसा, badly due to saturated line capacity and long block section. On an average, passenger train takes 16 to 18 minutes and freight train takes about 20 to 25 minutes to clear this section. आणि this affects the train operation. Hence, it is proposed to split the block section by constructing new crossing station at Neora Ogran, thereby reducing the time run of the passenger as well as freight train to half of the present run time for improving the mobility. आता हे उलयतना ती दोन स्टेशन दुसरी आहा माया स्टेशन, हिंगाय तशें 21 to 26 minutes Mayem station waste जाता. हिंगा 16 to 18 minutes, Sarjora station 20 to 24 minutes on average. Almost म्हणजे एक वर सुमार ट्रेन डिले जाता. ही तोली स्टेशन आयली आनी जी पयली 1998आनू एनविसाज केल्ली आनी ते ऑलरेडी आसा तेंच्या प्लॅनान. कोंकण रेल्वे काय न्यू करना. Speaker, They sir. Are only implementing what was known to the people of Speaker, Goa. sir. It was known at that Speaker, sir. Point of time, speaker sir. Speaker sir, म्हाजो प्रश्न सिंपल आसलो की कितल्यो रेल्वेज हॉल्ट जाता, कितल्यो रेल्वेज पास जाता, डेस्टिनेशन कितले आसा. Speaker sir, senior most member आसा, मिनिस्टर आसा, तेंचो आन्सर स्पीकर सर सारको वचपाक जाय. तूं घुंवडोवन घुंवडोवन नाका. दुसरें म्हणजे स्पीकर सर, एक वर लागता म्हणटा, कशें एक वर लागता? स्पीकर सर, करमरी रेल्वे स्टेशन 6 किलोमिटर आसा, 6.1 kilometer Google लोकेशनाचो हें आसा. आनी स्पीकर सर, तो म्हणटा एक वर लागतलें म्हटल्यार कसली रेल्वे वयता? रेल्वे वयता काय सायकलीन येता हें कळपाक जाय. चलत येता, चलत बसून बेगान पावतले. Speaker, sir. Sir, हो Speaker, minister sir. Speaker sir, नाका आसलेली रिप्लाय दिता. This is not expected, speaker sir. हो I reply तो object, आसा I wrong आसा. object to what he is saying, नाका जाल्ली reply. नाका I can place it on the table of the house. Speaker sir, एक वर अरे डिस्टन्स बस रे, म्हणटा, बस एक रे. वर डिस्टन्स उलोवपाक कोण जाय आन्सर उलयता. दिला? हांव संवय कोण जाला. आन्सर दिला तो? अरे, एक वराचो स्पश्ट डिस्टन्स आन्सर आहा. कोण तूं हांव उलोवपाक सगळें जाय आयकता. म्हणून एक उलयता वराचो बाबा. डिस्टन्स कसो जातलो? स्पीकर सर, ऑनरेबल मेंबर उलोवपाक जाय म्हणून उलयता. उलोवपाक जाय म्हणून उलयना. आनी opposition उलोवपाक जाय करपाक म्हणून जाय उलयना. करता. तुका- डेट आसा. हांवें तुका स्पेसिफीक Speaker, sir. Speaker sir, हांवें मिनिस्टराक स्पेसिफीक रिप्लाय मागलो स्पीकर सर, की कितल्यो I am on my train legs, pass Speaker, sir. जाता. हांव स्पीकर उलयतना सर, तो कितले उलयला. डेस्टिनेशन आसा, कितल्यो प्रश्न विचारता, भाशण हें दिता, जाता, sir, भाशण. डिपार्चर जाता, हो म्हाका रिप्लाय जाय स्पीकर सर. तो रिप्लाय डिफरंटूच दिता. स्पीकर सर, रॉंग रिप्लाय ना. हांव ताका जाय जाल्यार I place this given to me by Konkan Railway on the table of the house. I he is concern about Neora Wagrand. हांवें वाचला how on an average passenger train takes 16 to 18 minutes and freight train takes 20 to 25 minutes to clear this section. म्हणून ते क्रॉसिंग फास्ट जावपा जाय म्हणून ते ते क्रॉसिंग करता. सेम वे स्पीकर सर, मायें तेणी दिला, on an average passenger train takes 17 to 19 minutes and freight train takes 21 to 26 minutes. Okay, तिसरे station, Sarjora station, on an average passenger train takes 16 to 18 minutes and freight train takes 20 to 24 minutes. हो आंकडो तूं कंबायन करून टोटल ऍड करून कितले वगत डिले जाता. आतां you are concern of Neora Wagrand. हे नवीन कांय कोन्ना कोंकण railway. How can I as a government tell it to stop that? It was already there in the original proposal of nineteen Speaker, ninety. sir, Speaker, Konkan sir, railway करता. गेलते assembly session-आन, गेलते you are doing as if Goa government केल्ल्या भाशेन. मातशें मातशें आयका, गेले ते असेंब्ली सेशनार हेजेर डिस्कशन जालें. मिनिस्टरान तो पास ऑन केल्लो सीएमाक. आतां मिनिस्टराक त्या टायमार आन्सर करूंक जायना. हांव कितें जालें तें, तो पास ऑन जाल्लो सीएमाक आनी सीएमान आमकां एश्युरन्स दिल्लें की हो जो रेल्वे स्टेशन आसा, नेवरा रेल्वे स्टेशन, कोणाचो ओपोज आसा नाल्यार तुमी तुमचें लेटर करचें. आनी हो सांगता आतां हाडटा म्हणून. आतां त्या असेंब्ली सेशनाक मिनिस्टर आसलो काय नासलो? तो बसोन आसलो थंय, तेणें आयकोंक नासलें? स्पीकर सर, क्लियर कट सांगता, करमरी रेल्वे स्टेशन, हांव नेवराचें सांगता, करमरी railway station 6.1 kilometer आसा. तशेंच जो सालदोरा आसा, सालदोरा तेंचोय ओपोज आसा, आमचो नेवराचो ओपोज आसा. ऑलरेडी ऑपोजिशन लेटर घातल्या. स्पीकर सर, जे घुंवडोवन घुंवडोवन सांगता, आन्सर म्हाका सारको मेळना. प्रश्न- प्रश्न- मेळना. स्पीकर सर, स्पीकर सर, राव, गोवन स्पीकर सर, गोवन सांगपाची गरजूच ना. सारखे स्पश्ट म्हाजो रिप्लाय दुसरो आसा. स्पीकर सर, क्रॉसिंग जावपाकूच जाय. माझो दुसरो कसली रेल्वे चलतली दुसरो क्रॉसिंग ना supplementary जाल्यार जाता. स्पीकर सर, म्हाका ही समजणी मेळना. Yes, yes, sir. इतली सादी समजणी ताका आसपा जाय स्पीकर सर. स्पीकर सर, माझो दुसरो सप्लिमेंटरी. स्पीकर सर, माझो जो पयलो आन्सर आसा तो मिनिस्टरान सारको दिवना, सो दुसरो लोकांनी आयकला. हांव दुसरो दुसरो विचारता. एज पर जो करमरी रेल्वे स्टेशन आसा, ट्रॅफिक हॉल्ट जाता आनी हें जाता म्हणटा. सो म्हाका स्पीकर सर क्लियर मिनिस्टरा कडल्यान जाप जाय की कितले हॉल्ट जाता, कितले पॅसेंजर थंय येता, railway Karmari railway station specifically कितले हॉल्ट जाता, कितले थंय येता, कितले रेल पास जाता थ्रू करमरींग रूट, आनी हो डेटा म्हाका मिनिस्टरान दिवचो. स्पीकर सर, हे उत्तर कोंकण रेल्वेन दिवपा जाय आनी हे हे सेपरेट प्रश्न जावन आसा. आतां तो विचारता स्टेशन नेवरा कशें येता. एक ग्रामसभा रेजोल्युशन जाला, हांव जाणा, आजोसी मांदूर ते पंचायतीन ग्रामसभा रेजोल्युशन आमी फॉरवर्ड केला Konkan railway corporation. Please look into this. They said we will see what best can be done, but they are also saying at the same time, for operational purposes, for efficiency, for cutting down the time, whether it is passenger train or whether it is goods train, this particular crossings are required, Speaker sir. हेज्यावन आनी जास्त हांव कितें म्हूण जस्टिफिकेशन ताका दितलो? तो फाल्यां म्हाका विचारतलो उमके टायमार ट्रेन येता ती कित्याक डिले जाला? डिले जातलीच sir, automatically Speaker sir. असले क्रॉसिंग ना Speaker sir. जाल्यार. मिनिस्टरान, speaker sir, please. Speaker sir, मिनिस्टरान, speaker sir, मिनिस्टरान अंडरस्टँड जावपाक जाय म्हाजो क्वेश्चन कितें तो. स्पीकर म्हाजो सर, क्वेश्चन कितें, तूं आतां सगळें सांगता इतलो डिले जाता तितलो डिले, कितलो train, speaker sir, Karmari railway स्टेशनार कितल्यो ट्रेन स्टॉप जाता हें सांगिना. हांव सांगता स्पीकर सर, करमरी रेल्वे स्टेशनाचेर सामक्यो कमी रेल्वे हें जाता, स्टॉप जाता. आयज थंय टॅक्सीकार पासून, स्पीकर सर, हांव सांगता की थंय आयज ते टॅक्सीकार आसा तांकां पासून गिरायक जायना सारकें, कित्याक स्टॉप कमी जाता, वचून मडगांव स्टॉप जाता. आनी स्पीकर सर तो सांगता हॉल्ट करता, हें करता, तें करता, डिले जाता, टायम डिले डिले जाता आनी 6 किलोमिटराचेर नेवरा रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता. सो आन्सरूच सारको स्पीकर सर दिना. स्पीकर सर, मिनिस्टरान क्लियर केलां, नेवरा रेल्वे स्टेशन जें आसा पळय न्ही, it is only for the crossing purpose, it is not for the passenger purpose. मिनिस्टरान clear सांगलां, it is for the crossing railway जाता. दुसरी गजाल तेणी जें सांगलें, करमळे कितल्यो रेल्वे रावता, फास्ट ट्रेन एकूय करमळे रावना, स्लो ट्रेन रावता. वयल्यान तेणी जें नेवरा रेल्वे स्टेशन नाका म्हणून पत्र दिलें पळय न्ही, खरें म्हणजे करमळे रेल्वे स्टेशनाचेर आनीक रेल्वे थांबच्यो म्हणून एक पयलीं पत्र दिवपाक जाय आसलें. ह्यो ह्यो सगळ्यो आमच्या करमळे रेल्वे स्टेशनाचेर थांबच्यो, जेणे करून लोकांक पणजेन येवपी, म्हणजे तेणी त्या इंटेन्शनान कॅपिटलान येवपी लोकांक हांगासर देंवपाक बरें पडटलें, आमच्या टॅक्सीकारांकूय बिजनेस मेळटलो, पायलटांक बिजनेस मेळटलो. हें पत्र दिवपाची गरज आसली. आमी नाका तें पयलीं सांगता, तें पत्र तेजें आयलें म्हाका. स्पीकर सर, काय म्हणून स्पीकर ते पत्र सर, जर येयल्लें जाल्यार आमकां सीएम appreciate करचो गेले ते आसलो. असेंब्ली सेशनाक एक उलयतालो आनी ह्या असेंब्ली सेशनाक स्पीकर दुसरें सर, उलयता. हांव हांव So, clear speaker sir, clear सांगला तेणी, म्हणजे हांवें सांगचें पडटलें तुका जाय म्हणून म्हाका पत्र स्पीकर दी सर, म्हणून. स्पीकर सर, ते लेटर हांव हांव दिता. सांगता तुका, करमळी आतां रेल्वे एक पत्र स्टेशना कडेन दी म्हाका. रावच्यो, थांबच्यो म्हणून हांव लेटर दिता, म्हाका दी न्ही. दिवपाक कांय प्रॉब्लेम ना. जे स्पीकर पण साहेब हांव फाटले हांव फावटी म्हणटा सांगलें कितें, तें जे पत्र ओपोज दिलें. करचे आतां न्ही, जाय जावं म्हणून एक ओपोज पत्र दी. लेटर जे हांव आसा ते म्हणून. पयलू हांव करता. रेल्वे हे मिनिस्टरा म्हणचे कडेन न्हू, उलयता. स्पीकर सर, सर, हांव रेल्वे गोंयकार मिनिस्टरा आसा, कडेन उलयता गोंयकार आनी आतां ते अजुनूय खंयच्या बी पक्षाचे अशें करमळे ना. खातीर आदोसी आमकां मंदूर विलेज पंचायत आमची जी स्पीकर आसा, सर, आमकां करमळे आनी स्पीकर सर. थांबलेल्यो जायो, कारण करमळेंतल्यान पणजे येवपाक लोकांक लागीं पडटा. मॅक्झिमम लोक रेल्वेंतल्यान येवपी जे आहा पळय न्ही, ते पणजे कॅपिटलान येवपाक सोदता. त्या खातीर चडान चड करमळे थांबया, रावल्यो रेल्वे जाल्यार बरी स्टेशन गजाल. रेल्वे थांबोवपाक जाय एक करमळे. पत्र दी. तुमचो आमदार आसा तो आमदार करमळे रेल्वे स्टेशन लागता. स्पीकर सर. स्पीकर सर, हांव म्हाजें लेटर करता, आमकांय करमळे रेल्वे स्टेशन सामकें लागसार आसा. Last so speaker sir, speaker sir. राव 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 युरी मातसो राव, युरी राव. वयर. स्पीकर सर, म्हाजो म्हाजो लास्ट जो क्वेश्चन आसा स्पीकर सर, म्हाजो लास्ट सप्लिमेंटरी, राव युरी मातशें बसा, म्हाजो लास्ट लास्ट सप्लिमेंटरी आसा. Yes. Last supplementary speaker sir, आतां हे सगळे मिनिस्टरान जे सांगलें, आतां हो लास्ट सप्लिमेंटरी म्हाका दिसता मिनिस्टर आन्सर करपाक शकची ना, हो सीएमान आन्सर करचो अशें रे, पडटलो. कित्याक की आमी जे ऑब्जेक्शन घातलां, म्हाका दिसता सगळे रेल्वे स्टेशन, तिनूय रेल्वे स्टेशनां ऑब्जेक्शन आसा लोकांचें. आतां आमचे नेवरा, नेवरा रेल्वे स्टेशनाक आमची तुवें सांग. सालदोरा तेंच्यांनी ऑलरेडी ऑब्जेक्शन घातला ना. नेवरा स्टेशनाचे आमचे ग्रामपंचायती. सांग. स्पीकर सर, उलोवपाक दिया मातशें प्लीज. उलय उलय. स्पीकर सर, नेवरा ग्रामसभाक आख्खे लोक येयल्ले, तो खंयच्या पक्षाचो न्हू, सगळ्या पक्षांचे लोक आसले ग्रामसभेक, सगळ्यांनी विरोध केल्लो आसा आनी सगळ्यांनी रेजोल्युशन पास केला आनी तें रेजोल्युशन जें आसा तें सगळे डिपार्टमेंटाक, मिनिस्टराक सगळ्यांक नाही, प्रश्न विचार तुजो, धाडला. प्रश्न विचार. म्हाजो स्पीकर सर प्रश्न आसा की जेन्ना आमचो मुखेलमंत्री म्हणटा, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर म्हणटा की हें रेल्वे स्टेशन आमकां प्रपोज केलां, आतां गोंयकार, हांवूय गोंयकार, तुमी सगळे गोंयकार, गोंयकार जेन्ना ओपोज करता एक रिजन आसता, हो बेश्टो ओपोज करिना. सरकार जो आसा तो सरकार हाडून माथ्यार ठोकपाक सोदता. अशें कशें जातलें स्पिकर सर? जेन्ना सगळे village, Hadoti village panchayat, Neora village panchayat आनी सालजोरान ऑलरेडी ओपोज केल्लें आसा, रेजोल्युशन ग्रामपंचायतीचें पावल्लें आसा, कोणाक खबर ना. हांव बींग अ लोकल रिप्रेझेंटेटिव्ह हांवें म्हाजें ऑब्जेक्शन घातलेलें आसा, तें सीएमाकूय पावला, मिनिस्टरांक पावला, जावं सेंट्रल मिनिस्ट्रीकूय पावला, सगळ्यांक धाडला ओपोज लेटर. आनी जे आमकां एश्युरन्स जे सीएमान दिल्लें गेल्ले ते असेंब्ली सेशनात की ओपोज तुमी धाडा, आपूण उलयतलो म्हणून, कित्याक मिनिस्टर रिसंटली सीएम वचोन तुजो प्रश्न कितें? स्पिकर सर, म्हाजो प्रश्न तोच सांगता, सीएम वचोन जो युनियन मिनिस्टराक, रेल्वे मिनिस्टराक वचोन मेवलो, तेणें भेट दिली, तेन्ना तेंच्यांनी हेजेर उलयल्लें काय कितें जर केल्लें जाल्यार आमकां रिप्लाय दिवचे सीएमान की बाबा ह्या रेल्वे स्टेशनाचेर गव्हर्मेंटाचो स्टँड कित्याक आसा, कित्याक सगळ्यांचो ओपोज लेटर सगळे पावल्ले आसा. आनी समज सरकार फुडें वचपाक सोदता जाल्यार आमकांय एजिटेशन करचें पडटलें सगल्या लोकांक, सगल्या पक्षाचे, हांव म्हणिना आमचोच पक्ष, सगल्या पक्षाच्या लोकांक फुडें येवचें पडटलें. तेंच्या पक्षाचे तांकां सांगो न्ही, ते बेश्टे. ना स्पिकर सर, ग्रामसभा जी जाता ते ग्रामसभेक ताका दिलें खंयचो रे? पक्ष आसना, सगळे लोक आसता, सगळे लोकांनी एका पक्षाचे तुमी ओपोज केला, तितून बीजेपीचेय आसा ओपोज करपाक, Yes, yes. नाल्यार तेंच्यांनी फायंड आउट अरे, करचें. तुझ्या प्रश्न उत्तर दिवंक दिवंक माननीय आमी मुख्यमंत्री. ऑलरेडी हे पळय स्पिकर सर, आनी स्पिकर राव राव युरी मात राव स्पिकर सर, आतां थंय Yes. Speaker sir, आतां थंय हे हे जे काम आसा, हे काम थंय चालू आसा स्पिकर सर, हे काम चालू आसा, हे सीएमाक अवेर आसा, सीएम सीएमान मातशें पळोवचें Yes. Photo, Yuri हे तुमकां अवेर आसा, हे काम चालू आसा ते तुमी मातशी रिप्लाय दिवची. युरी मातशी रिप्लाय दिवनी पयलू, रिप्लाय दिवनी. हो पळय, हो पळय स्पिकर सर, हे काम चालू आसा नेवरा रेल्वे स्टेशना कडेन, रेल्वे स्टेशन हाडपाचें बस, काम बसून चालू घे. आसा. म्हाका उत्तर सीएमा नाका. कडल्यान, सीएमा कडल्यान एश्युरन्स जाय. बस बस न्ही. स्पिकर सर, एश्युरन्स. हय स्पिकर सर, हांव ताका सांगता, तेणी सांगल्यो की करमळेन आमकां आनिकूय रेल्वे थांबलेल्यो जाय म्हणून. आतां करमळेन जर रेल्वे थांबतले आसत जाल्यार तेंचो क्रॉसींग टायम जो वयता पळय न्ही नेवरा, ओके, 20 मिनटां 25 मिनटां हो आमकां कट करचो पडटलो. आनी तो कट करतले जर आसत जाल्यार नेवरा सारकिल्लें क्रॉसींग रेल्वे स्टेशन ताका म्हणटा, तें रेल्वे स्टेशन क्रिएट करचें पडटलें, जेणे करून थंयसर अननेसेसरी 20 मिनटां न वयता हांगासर 2 मिनटां रावप रेल्वेक शक्य जातलें. आनी हें जर क्रॉसींग रेल्वे स्टेशन जालें जाल्यार आमकां करमळेंतल्या स्टॉपाचेर आनीक रेल्वे थारोवपाक मेळटल्यो. म्हणून म्हाजें म्हणणें आसा की it is not a passenger station, it is a crossing railway station. तें क्रॉसींग रेल्वे स्टेशन जावपाक आनी खंयसरूच स्पिकर सर हो जागो एक्वायर्ड जो तेंच्यांनी पयलीं केला पळय न्ही त्याच जाग्यान करता, आनीक जागो एक्वायर करिना. खरें Speaker म्हणजे sir. हें करता तें म्हाका दिसता करमळे आनी पुराय ताज्या कॉन्स्टिट्युन्सींतल्या लोकांच्या भल्या खातीर आसा, गोंयच्याय हेज्या खातीर आसा, इंट्रस्टान आसा. त्या ती तें रेल्वे स्टेशन म्हाका दिसता क्रॉसींग रेल्वे स्टेशन Speaker आसल्यार sir. आनीक आंदोलन बीन करपाक Next. बाकीच्या स्पिकर सर, लोकांनी स्पिकर सर, आयज सीएम बस, सीएम जो आसा तो उत्तर दिता त्या भशेन project. दिसता की ते रेल्वे स्टेशन युरी, हाडपाक तुजो जाय. प्रश्न, तुजो स्पिकर प्रश्न. स्पिकर सर, तुजो प्रश्न. स्पिकर सर, बसून ना, घे. स्पिकर सर, तुझ्या जे सबप्रश्न जाले. लोकांचो ओपोज बसून घे. आसा, लोकांक युरी, नाका म्हणटा स्पिकर ते सर. रेल्वे स्टेशन हाडपाक सोदता. स्पिकर सर, हो बीजेपी सरकाराक मात तरी लोकांचे हो, पडला बसून कित्याक घे. कित्याक सगळे बसून सगळे घे तो. स्पिकर सर Yeah. बसपाक घे. आमी ओपोज स्पिकर केल्ले सर, आसा, आमचे लोकांनी हो ओपोज केल्ले project जो आसा पण हाडलो. आनी प्रत्येक जाणांनी ओपोज Initially- करून पासून स्पिकर सर सीएम म्हणटा कितें आमी आमकां हाडपाक जाय. अरे हे कितें? एक एक मिनिट, एक मिनिट. स्पिकर सर, चल्ला कितें म्हटल्यार सरकाराक मातूय पडलेलें ना, लोकांचें मातूय पडलेलें ना. तुमी आपणाक जाय विरेश ते बाब, हाडपाक विरेश सोदता. बाब, स्पिकर सर, लोकांचो विस्वास विरेश घेवपाचो बाब, आयज खंय ना खंय प्रश्न आसा. विरेश बाब, विरेश विस्वास बाब, घेयनासतना विस्वासघात विरेश बाब, लोकांचो एक करता. मिनिट, एक एक मिनिट. अरे तो इतले आन्सर सुटसुटीत मंत्र्यान दिले, मुख्यमंत्र्यान दिले, स्पिकर सर, ती भाशा आन्सर कळना. स्पिकर सर, गेल ते फावट सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की ओपोज आसा जाल्यार आमी ते विचार करून सेंटरात धाडटले म्हणून. स्पिकर सर, मात स्पिकर सर, आयज बोलतेच उलयता स्पीकर सर, हो this is project completely wrong. Initially पयले सुवातेर initially was propose for improving passenger service पयलो. Now this might be later adapted हें चेंज जातलें to enhance freight economic operations. Basically if the economic priority shift, लोकांक विरेश कितें सांगता, this is the concern of the people. Andha crossing station आहा म्हणटे, it's not for passenger use, later it will shift to coal. And the example, एमपीएचो chairman जो आशिल्लो, he made a statement की the railways is the life line of MPA. आज चोयल्यार गोल पोस्ट शिफ्ट जाताय. सद्या सिट्युएशन वेलसांवच्या गांवान example, these railways are entering into private properties. These railways are entering and demolishing people's houses. These railways are blocking the right of the way of the people. This railway case पडे हाय, in spite of case being sub judice. हिंग सब ज्युडीस जाल्यार आन्सर मेळना. हिंग सब ज्युडीस थिंग गेल्यार दादागीर कोताय. डीएसएलआरा कडेन पेपर पासून नाही. And this railways are not producing any documents. Though not producing documents, आज ही दादागिरी ही रेल्वे is doing. प्रश्न असो आसा, लास्ट टायम चीफ मिनिस्टरान सांगलें कोणाक ऑब्जेक्शनां फायल कर. हांवें तुका पत्र बरयलां, रेल्वे मिनिस्टराकूय पत्र बरयलां. नेवराचे लोक येयले, आमचे क्रूज बाबाचोय इशू आहा थिंगा सांजुया दी आरेलाचो. प्रश्न is very straight. Has any environmental impact assessment being done regarding these stations, especially in the ecologically sensitive areas like Neora, where there are Khazan lands? What measures are you going to take to basically mitigate this potential damage? आनीक लोकल लोकांक, आमदाराकूय तूं कन्सल्ट करूं, लोकल लोकांक थिंगा घेवन during the planning phase, will you all take the people into confidence? How is this issue being addressed? चोयल्या वेलसांव कासाज गांवान आख्खो वोरा भाशे जाला, डेली क्रिस्तांवां एक कोफुजांव जाताय. तर टू अड्रेस these issue, जेन्ना you are saying it is only for crossing, tomorrow when the economic priority shifts, can you take an undertaking from Konkan Railway to say that there will be no coal, that will be not used for passenger trade? Can the government take this undertaking? On this extended thing, you are saying crossing लागूनच passenger service पासून जावपा ना. Take an undertaking. Can you give us an answer that you will take an undertaking? Thing जावपा ना. Honorable Chief Minister, तूंच कर answer. तूं मेळ्ळो थिंगा रेल्वे मिनिस्टराक. स्पीकर सर, त्यांनी म्हटलं ते बरोबर आसा. हांव रेल्वे मिनिस्टराकूय मेळ्ळा पळय आनी हांवें त्या विशय डिस्कसूय केला. एक म्हणजे जर एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंटाची जर गरज आसा थंयसर जाल्यार रेल्वे एनवायरमेंट इम्पॅक्ट एसेसमेंट जो आहा पळय न्ही, त्या प्रोजेक्टा खातीर घेतली हें हांव ताका सांगता. दुसरें, परत ताका हांव रिपीट करता की हें क्रॉसींग रेल्वे स्टेशन. तिसरी गजाल, it is आमी जो लाँग रन प्लॅन सांगता की पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत लोकल लोकांक यूज करपाक, आयज पर्यंत आमचे खूब कमी लोक यूज करता. काणकोणांतल्यान जर कोणाक पणजे येवपाक जाय आसत जाल्यार फाल्यां सकाळीं फास्ट ट्रेन जर सुरू जाल्यो, म्हणजे 15 मिनटांनी जर काणकोणांतलो करमळे पावलो आसत जाल्यार तो 10 मिनटांनी करमळेंतल्यान पणजे पावतलो. म्हणून फास्ट ट्रेन सकाळीं, दनपारां आनी रातच्यो अश्यो तीन टायमाक ह्यो ज्यो ट्रेनी सुरवात केल्यो, म्हणजे विदीन, म्हणजे पेडण्या पासून काणकोण पावपाक हाफ एन वरान जर पावपाक लागले ट्रेनी जाल्यार लोक खूब मोठ्या प्रमाणात ह्या ट्रेनीचो यूज करपाक लागतलो. अनलेस एंड अंटील जो पर्यंत क्रॉसींग रेल्वे स्टेशन जायना, डबल ट्रॅकिंग रूट हो पेडणेच्यान काणकोण पर्यंत रेल्वे स्टेशना पर्यंत कंप्लीट जायना, तो पर्यंत आमकां म्हणजे ह्यो गोंया खातीर लोकल ट्रेनीचो फायदो हो जावचो ना. म्हाजें सरळ म्हणणें आसा की रोडाचेर आसलेलो ताण जर पळयत जाल्यार रेल्वे आमकां हाज्या फुडें यूज जावपाक जाय आनी ताजो उपयोग जातलो आसत जाल्यार इन फ्युचर म्हणजे पेडण्याच्या रेल्वे स्टेशनांतल्यान मोपाक कनेक्टिविटी डायरेक्ट मेळटली, सो that any हाव म्हणजे हातूंतल्यान जर फास्टेस्ट फास्ट ट्रेनी सुरू जातल्यो. आनी दुसरी गजाल, हे रेल्वे स्टेशन परत एकदां सांगता, it is for the public purpose. तो मदींच खंयसरूय तांकां संवय जाल्ली आनी ऑपोजिशन लिडराक चड ताका सगळी कडेन कोळसोच दिसता. Speaker sir. Speaker sir, as per reply, commercial, speaker sir, commercial आनी पॅसेंजर हे दोन्ही दिल्ले आसा. स्पीकर सर, पब्लीक पर्पज म्हणून हे आमकां दोन्ही बरयल्ले आसा स्पीकर सर. श्री प्रवीण शेट. स्पीकर सर, Okay, बस, स्पीकर बस. सर, अशें समज जालें जो आमचो विरोध जो आसा. तुवें तुवें ताजेर टायम डिस्टर्ब करता. एक मिनिट. ताका ताका उलोवनी, उलोवनी, उलय उलय. Speaker sir. Yes. Question answer जे मिसगायडींग आहे आणि कन्फ्युजिंग आहे. हा, तुझो तुझो प्रश्न विचार, तुझो प्रश्न विचार. क्वेश्चन हे आन्सर दिल तो Board of Director of KRCL in the meeting held on 6 March 2025 passed a proposal of construction of two new railway station in Goa state, Neora and Mahim. Proposal for one more cross station, that is Saldora, between Margao and Balli in the state of Goa is under process. Speaker, पयलीं सुद्दां कन्फ्युजन जाल्लें आहा. डिपार्टमेंट कोंकण रेल्वे गेले ते म्हणटा सांजे दी आर्यल येता स्टेशन. हे सालजोरा येता काय सांजे दी आर्यल, ते पयलीं क्लॅरिफिकेशन. आनी हे दोन टर्म यूज करताय, एक न्यू रेल्वे स्टेशन आनी क्रॉसिंग स्टेशन. आतां तुमी सालजोरा म्हणटा क्रॉसिंग स्टेशन आनी ती दोन सांगल्या ती रेल्वे स्टेशन. सो हेज मदें डिफरन्स कितें आहा आमचे मदें? आतां आनी एक आन्सर दिल्लो आहा, these new crossing stations were identified as future stations. ही क्रॉसिंग स्टेशन आनी मुखार स्टेशन जातली. तेज आन्सर जाय, हें स्टेशन येत खंय, सालजोरा येता काय सांजे दिरा येता? कित्याक हें कन्फ्युजन जाल्लें आहा. कित्याक ऑफिशियल्स आहा ते सांजे दी आरेल म्हण सांगता, थिंग गेल जाल्यार. Yes, okay. पूण आन्सर दिला सालजोरा. आन्सर दिला सारको आहा मरे स्पीकर सर. म्हाका एकूच सांगपाक पण हांव जाय. सारजोरा हांव आतां म्हणटलो. कॅल्क्युलेट केल्ले passenger time, not the freight time. तिनूय ते क्रॉसिंग म्हाका जाण जावपा जाय हे स्टेशन खूंय येता? सालजोरा येता, सांजे? 53 minutes are saved. ना ना. दुसरो एक सालजोरा येता काय सांजे तियार येता? हे स्टेशन खूंय येता? सालजोरा येता काय सांजे तियार येता? हो दिगारपाली येता? As per the reply given to me in the letters, Sarzora म्हूण म्हाका ना ना. कोंकण रेल्वे लास्ट टायम सांगलें, एक स्टेटमेंट काडलं, सांजे तियार येता म्हणून. What, as I said, हे गोवा गव्हर्नमेंट कोण नाही, कोंकण रेल्वे कॉर्पोरेशन करता. तेणी सारजोरा म्हूण एज दिल्लें पर आसा. आयचे रिप्लायाचे Very सालजोरा clearly येता. सारजोरा म्हूण दिल्लें आसा. तो हांव तुका ते हांव चेंज करून तुका सांजुरे कोंकण रेल्वे ऑफिसर्स आतां मिसगायड कित्याक करता? बाबा, let me reply रे बाबा. दुसरें, म्हाका हांगा चर्चा जाली, ईआयए घेतला काय ना. जेन्ना कोंकण रेल्वे प्रपोज केल्ले तेन्ना ओझा कमिशन म्हूण केल्लें. EIA definitely they got that time, and this is nothing new. हे तिनूय जे स्टेशन आसा, it was already part of Konkan Railway, Speaker sir. Speaker sir, Speaker sir, दोन रेल्वे स्टेशन आणि एक crossing station म्हणला. I was also part of the Next agitation. question, Sir If you Praveen were Shet. there, I Sir, was also part of the Sir. Agitation. Speaker sir. Bose, Speaker sir, Bose न्ही. Praveen Shet. I During, number two during B. that, whatever commission, Oza commission, whatever, that is, Bose, Bose. First of all, or, yeah, you answer that. It is Sir. Sarzora or As Sanjay per Arya? Reply given, as I have told you, it is Sarzora. As the भाई, reply, as Konkan railway official कित्याक फोट मारता? लोकांक फटयता कित्याक? कोंकण रेल्वे ऑफिशियल कित्याक फटयता? Speaker sir. Praveen Shet. Speaker sir. चर्चा झाली ताजेर. स्पीकर सर. चर्चा झाली. स्पीकर सर. अरे, हॅक जालो. सालजोरा येता ते रेल्वे स्टेशन, क्रॉसिंग स्टेशन. अरे. प्रवीण शेट, तुमचा प्रश्न. सर. स्टार बॉल टू बी. क्वेश्चन खंयचो तुमचो? Sir. Question. Konkan railway हाडटा तेन्ना हेच प्रवीण भाशेन शेट, आख्खे गोंयांत सर. कितें जालें सगळें खबर आहा, एजिटेशन जालें. आज सगळे प्रवास सर, करता लोकांक कोंकण रेल्वे. कन्फ्युजन करता तुमी. एफिशियन्सी वाडोवंक प्रश्न विचारात. स्क्रीन चलना. वयल्या वयल्या स्क्रीन बंद पडल्या. प्रवीण शेट. स्पीकर सर, व्हायरस येयलो, व्हायरस. ते करता मी. हा, मातशें करपा लाय. श्री प्रवीण शेट. गेली. क्वेश्चन मग खंयचो? 2B. पयलींचे बरें आहले. बस बस. Because as per the काँग्रेसी answer बरें आहले. हें कितें चेंज केलां, कितें जाता तें कांय कोणाक मुखेला खोला काडो केला. दामता दामता जाता, चेंज सारकें केलो. जाता, सारकें जाता. कांय दिसना. सारकें जातलें. जातलें रे, जातलें रे, सारकें जातलें. अरे बस बस, बसून घे. नो ना, प्रवीण शेट. अंगणवाडी अरे workers. Question, question call केलो. बस, बसून घे. Because sir, हांवें जो प्रश्न विचारलेलो हो रिगार्डींग अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर्स. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर मेळिल्लें आसा. पर प्रश्न असो आसलो, स्पीकर सर, की आमच्या गोंयांत अंगणवाडी वर्कर्स, हेल्पर्स कितले आसा. तर म्हाका आन्सर मेळिल्लें आसा, स्पीकर सर, की 1261, 1261 अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर्स आमच्या गोंयांत आसा. स्पीकर सर, हांव सरकाराक सांगपाक सोदतां की हे जे अंगणवाडी वर्कर्स आनी हेल्पर्स आसा, is there any regularization plan for this anganwadi workers आनी हेल्पर्स? तांकां कितें रिटायरमेंट स्कीम केल्या सरकारान? रिटायरमेंट बेनिफीट कितें आहा ती पेन्शन करची. तांकां जनरल इन्शुरन्स कितें आसा जाल्यार सांगचें. कित्याक तांकां ऑन ड्युटी डेथ जाली जाल्यार तांकां बेनिफीट कितें आसा ती सांगची. मॅटर्निटी लीव कितें आसा जाल्यार ती सांगची. हो म्हाजो पयलो प्रश्न आहा, speaker sir. Speaker sir, हे कॉम्प्रिहेन्सीव आन्सर आमी ऑनरेबल मेंबराक दिल्ले आसा. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, तुमी ते रेगुलरायझेशनाचो जो विशय जो आहा, ते सेंट्रल स्किमच्या अंडर आमी तांकां घेता आनी त्या सेंट्रल स्किमान contribution of the state and centre आसता आनी ते एक वेगळ्या तरेचे एक सिस्टम सिस्टमान ते बसयल्ले आसा देशभरान. त्याच आदाराचेर आमी घेता. पूण म्हाका दिसता की ह्या 2005 पांच वर्सां तेंचे ऑनरेरियम वाडत वयता. गेले लास्ट ऑनरेरियम वाडलेले 2021. वेगवेगळे एट स्टेट लेवल बी कांय आमी बेनिफिट्स पावोवपाचो मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान. म्हाका दिसता गोंय एकूच अशें राज्य आसतलें ज्या राज्यान मुख्यमंत्री एकदां आमी व्हडलो एक कार्यक्रम केल्लो. स्मृती इराणी आयिल्ली तेन्ना, ती मंत्री आशिल्ली तेन्ना. कांय कांय आमी कमिटमेंट्स तांकां दिल्ले. आनी त्यो कमिटमेंट्स आमी ऑलरेडी फुलफील करपाच्या मार्गार आसा. तुमी जे म्हणटा तांकां एक इन्शुरन्स वेगळ्या तरेचे बेनिफीट तेजेर लक्ष घालपाक कांयच हरकत ना, पूण आमी जे कितें बेनिफिट्स तांकां दिल्या एन्ड वन टायम बेनिफीट बी जेन्ना रिटायर जाता तांकां वाडोवपाचो ह्याच सरकारान ते वाडयल्ले आसा. मुख्यमंत्रीन तेन्ना आमी चर्चा करून मुख्यमंत्रीच्या माध्यमांतल्यान ते वाडोवपाचो प्रयत्न केल्ले आसा. पूण म्हाका तरी दिसता स्पीकर सर, जर ऑनरेबल मेंबराक स्पेसिफीक कितें जर जाय, तुमी जें विचारलां एक एक गोश्ट आमी ऑलरेडी करपाचो प्रयत्न आमी केल्लो आसा, पूण तेज्या भायर जर आनी कितें करपाक जाय तेजी चर्चा करपाक कांयच हरकत ना. स्पीकर सर, जी अंगणवाडी ज्यो प्लेसीस आसा त्यो चडश्यो आमच्या गोंयांत रेंटेड आसा किंवा काही जाग्याचेर बिल्डिंग्यो बांदलेल्यो बी आसा, पण पूर्ण गोंयांत ह्यो बिल्डिंग्यो जावच्यो अशें हांव रिक्वेस्ट करता सरकारा कडेन. आनी दुसरें म्हणजे ह्यो बिल्डिंग्यो ज्या जाग्यार बांदपाक जायो, ह्यो ज्या जाग्यार सरकाराची जमीन ना, जमीन घेवन सुद्दां सरकारान इनिशिएटीव घेवपाक जाय. काही जाग्याचेर आमी सरकारा कडेन जेन्ना विचारलां तेन्ना तुमी जागा दाखया म्हणटा, पण अशें न्हू की जागा आमी दाखोवपाचो प्रश्न येवपाक जायना. सरकारान ती जागा स्पॉट आवट करपाक जायना, सरकारान ती दिवपाक जाय. आमचे कडेन गोंयांत जी रेवेन्यू लँड आसता, कोमदाद लँड आसता, अशी एवेलेबल करून दिली जाल्यार त्यो जागा एवेलेबल जाल्या नंतर खंयच्याय स्किमी अंडर आमी बांदपाक लागून आमी इनिशिएटीव घेवपाक जाय अशें म्हाका हांगासर सजेस्ट करत दिसता स्पीकर सर. तशेंच speaker sir, speaker sir, honourable member Shri Premendra शेटान जे सांगलां ती सारकी गोश्ट. खुबशे कडेन अंगणवाडीची परिस्थिती आमी प्रयत्न करीत आसता, पूण आमकां खुबशे लिमिटेशन येता. आनी तेच हांव मुख्यमंत्री कडेन आतां चर्चा करतालो की राजस्थानान नंदगर म्हणून एक वेगळ्या तरेचे कन्सेप्ट हाडून क्लस्टर बेज तेणी हें केल्लें आसा. अख्ख्या राज्यान एक अंगणवाडीचें एक युनिफॉर्म मॉडल सगळी कडेन केल्लें आसा, पूण तें जमीन सरकाराची जमनीचेर तेणी करून तें घेतलेलें आसा. आनी तें एक सीएसआरच्या माध्यमांतल्यान बी एक मॉडल सरकार आनी सीएसआर. आतां जे ऑनरेबल मेंबर म्हणटा ते आमचे खुबशे कडेन रेंटेड प्रिमायसीन परिस्थिती आमकां थंय कठीण जाता ते मेनटेन करपाक. आमच्या सरकाराच्या कायद्या प्रमाणे आमी ते तरेचे पयशे आमी खर्च बी करूं शकना in rented premises. And rented प्रिमायसीसान तुमकां खबर आहा, हांव सांगता आमचें डिपार्टमेंट खूब मेहनत करता, प्रयत्न करता की प्रत्येक तुमच्या मतदारसंघान बी खुबशे कडेन तशें आहा. रेंट बी ते कॅपिंग आसता बाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, तें कॅपिंग आसल्या कारणान मागीर आमी तेजे वयर वचून रेंट दिवं शकना. आनी semi urban, urban area wise तें तशें डिस्ट्रिब्युशन जाल्लें आसा. हे जे रेंटेड प्रिमायसीस आनी जे कन्सेप्ट जो 1290 कितें तरी अंगणवाडी आमचे आसा, ते अंगणवाडी बांदपाक घेतल्यार खुबशे कडेन जे रेंटेड प्रिमायसीस सरकारा कडेन मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून म्हाका तरी दिसता की एक कन्सेप्ट एंड क्लस्टर बेस ते करपाची गरज आसा. म्हणजे युनिफॉर्म सगळी कडेन व्हडल्यो कांय बांदपाची गरज ना, पूण जे खंय बरे पैकी सोयी सुविधा भुरग्यांक आमी दिवं शकता. रेंटेड प्रिमायसीसान पयली परिस्थिती अशी आशिल्ली, इवन ते टॉयलेटी बांदपाक कठीण आशिल्ली. आनी ऑनगोईंग प्रोसेस, हे आतांचेच प्रोसेस पयलींच्यान जें चल्लां, पूण जें खंय आमी करूं शकले तें करपाक आमी हातींत घेतलेलें आसा. आनी कांय कडेन जीएसआयडीसीन ऑलरेडी घेतल्या, जीएसआयडीसीन 18 घेतले, पूण 18 जावचें ना. ते कमीत कमी प्रत्येक मतदारसंघान हांव विनंती करता हावजान की प्रत्येक आमदाराक जेका दिसता की आपल्या मतदारसंघ जाय, तुमी जर लँड आयडेंटिफाय केल्यार मागीर ते आमी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून तेजेर आमी ते एक युनिफॉर्म ह्या क्लस्टर बेसचेर राजस्थानान आमच्या सरकारान ते बांदून फुडें व्हेला त्याच आदाराचेर करपाक कांय हरकत ना. पण एक पॉलिसी डिसिजन सरकाराची घेवपाची गरज आसा. आनी जे खंय तुमीच आयडेंटिफाय करून तुमकांच खबर आसतली की तुमच्या मतदारसंघान खंय खंय ह्या तरेचे लँड अवेलेबल आहा, त्या तरेन आमी एक युनिफॉर्म मॉडल आयडेंटिफाय करून जे ऑलरेडी एस्टॅब्लिश मॉडल आहा, जे आमच्याच सरकारान 2-3 राज्यान ते इम्प्लिमेंट केलां, ते गोंया राज्यान बी इम्प्लिमेंट करपाक कांय हरकत ना. पूण ते पॉलिसी डिसिजनाच्या आदाराचेर म्हाका दिसता की सरकारान करपाक जाय. स्पीकर सर, जे आन्सर माननीय मंत्र्यान दिले तेच्या बद्दल खुशी आसा, पण स्पीकर सर एकूच सजेशन आसा, जे कायदेशीर सोपस्कर करपाक जाय, जे गव्हर्मेंट लँड मेळपाक लागून जे प्रयत्न करपाक जाय ते बेगीन म्हणजे आनी कमी पेपर वर्क जावन ते दिवचे अशें हांव माननीय मंत्र्यांक सांगूंक सोदतां. तशेंच स्पीकर सर, ICDS जे ऑफिसर्स आसता आमचे वेगवेगळ्या क्षेत्रांत वेगवेगळ्या केंद्रांचेर, त्या ICDS ऑफिसरांक एक विनंती करची सरकारान की गांवोगांवी ह्या बालवाडी सेंटरांचेर वयचे. आयज पयलींचे ऑफिसर वयताले, पण आयज ते कमी जाल्ले आसा. त्यामुळे ज्यो ICDS scheme ज्यो आसता, इंडिकेटेड चायल्ड डेव्हलपमेंट ज्यो स्किम्स आसता, त्यो प्रत्येक बालवाडीच्या केंद्राक कळना, म्हणून तांकां सुद्दां एनलायटन करपाक लागून ह्या गांवोगांवी ह्याच्या ऑफिसरांनी वचोन तांकां मातशें नॉलेजेबल करचें अशी एक विनंती करता. Thank you speaker. Speaker sir, ज्या तरेन आमी हेल्थ डिपार्टमेंटाची एक्टिविटीज प्रत्येक मतदारसंघान वेगळे कडेन व्हरपाचो आमी प्रयत्न करता, त्याच तरेन म्हाका तरी दिसता की तुमी जे सजेशन केल्या की आमचे ऑफिसर, आमचे मुख्य सेविका आसूं काय सीडीपीओ आसूं, ते आयसीडीएसाच्या ऑफिसरांक घेवन एक वेगळे तरेन प्रत्येक ऑनरेबल एमएलए घेवन ते कॅम्प्स करपाचो आमचो प्रयत्न करपाक जाय. ते करपाक हरकत ना. त्याच बरोबर लोकां कडेन कशें पावपाचें, महिलांचे कितें कितें विशय आहा, त्यो विशय अड्रेस करपाक ह्याच तरेन आमी एक प्लॅन करून फूल एप्रील मेन हांव आयडेंटिफाय करून तुमच्या मतदारसंघातल्यान आमी चालू करूया. No problem. Thank you sir. लो बटन आत गेला वचय. Speaker sir, I would like to summarize. म्हाका दिसता डबल इंजीन म्हणलें म्हूण जायना. ह्यो गोश्टी आजीसोन न्हू, हे आम मकसद आमदार जाच पयलसोन ही प्रॉब्लम आहाय. आनी to summarize, it is a seven point requirement. First is you need to have revised wages. तुवें ते रिवायज ते पावना. हांव सातूय पॉयंट सांगता. डबल इंजीन आहा म्हणटरीर हें एक्सपेक्टेशन आहा तुज्यान, तें अशें करून हें करपा जायना. रिवायज्ड वेजीस जावपा जाय. Job regularization and security, job security, number two. Number third is the retirement benefit. Number fourth is health insurance. Number five is paid leave, तुगे जावं ती मॅटर्निटी लीव, जावं annual leave, sick leave. Number six is training and resource support, very important. They have been employed long back. तांकां training, continuous training जाय. ते ट्रेनिंग ना जाल्यार अपग्रेड जावपा नाय अंगणवाडीज. आनी the last, number seven, is work load reduction and additional staff. ह्यो सात जरी तरी तुवें एक हितून बंडल करून जर तूं सॉल्व केलें जाल्यार भुरगीं आज प्रायवेट वचपा नाय आनी अंगणवाडी वचपा लागतल्यो आनी ओवरऑल मॉडल सारको जातलो. घुसपावपा गरज ना. म्हाका दिसता my colleague has also similarly said the same thing. These seven things, whether you are able to do it in this term or what it is, or you going to allow us to do it when we come during the next term, हें तुमी सांगचें. स्पीकर साहेब, मंत्र्यान आतां उजळ म्हणलें की ऑनरेरियम. हांव ताका ओगीच एक फिगर दिता. 0 to 10 years 5,500 आहा for anganwadi workers, 6,000 for 10 to 15 years, 8,000 for 15 to 20 years, 10,000 for 20 to 25 years, 12,000 for 25 years and above. Speaker sir, हें कंपेर करुया. केरळान जर गेले तुमी, पयर केरळान गेल्ले, थंय 8,000 for less than 5 years, 8,500 up to 10 years. Delhi 8,220, Tamil Nadu 10,502, Andhra 7,000. Speaker sir, हाजेर क्लियर आहा की गोंयांत स्टँडर्ड ऑफ लिव्हींग हाय आसून पसून अंगणवाडी वर्कराक ऑनरेरियम सारको मेळना. आनीक anganwadi worker with less than 20 years experience is paid less as compared to the other states and in other high per capita states. Speaker sir, आतां म्हाका क्लियर कट एश्युरन्स जाय, गव्हर्मेंट हो इन्क्रीज करपाक चिंततलो काय ना? आमी आमची सॅलरी वाडयल्या, तांची सॅलरी वाडोवया. ऑनरेरियमूच म्हणटात ताका. Speaker sir, Honorable Bab Venzi, Honorable Member of the Assembly and Bab Vijay Sardesai have already made certain statements regarding the salary structure in different state. आमचे आयज जे जे नवे नवे जे गोश्टी जे सरकारान केल्ले आसा, हे डबल इंजीन सरकाराच्या माध्यमांतल्यानूच जाला. बाब वेन्झीक सांगूंक सोदता, जायते सरकारां येवन गेली, पूण जे सरकारां is ongoing process and governance, all of us keep on saying it's ongoing process. आयज whatever you have said regarding the remuneration, whatever you have said or training, I don't think you have gone through the overall. We have been right from different types of training and orientation we have been doing on a regular basis and we are getting सांगचें. ना, हांव हांव कितें सांगचें? सांग. How do you compare your training module is correct? Just let's be genuine. You compare your training module correct depends on how much students have increase in your anganwadi. तूं ट्रेनिंग करिता, बट तुगे अंगणवाडी हाली आहा. What is your justification? तो प्लीज सांगता. See, you are we are all educated here. Now we have to give justification. तूं ट्रेनिंग करता पूण तुगे अंगणवाडी हाली आहा, that means your training is not sufficient, no? ना ना, तो सांगता. फेल मॉड्यूल जालें ना. ना, हांव तुजेच उलयता. तूं सांगता ते कांय गोश्टी न्हू, कांय गोश्टी पॉयंट्स सारके आसा. बट हे सदांच ना, ना, आयज गेल्ले सदांच- सगले असेंब्ली तूं सगळे सारकेंच आहा म्हणटा, ना, बट कांय करूंक पावना. Because sir, आनी तूं कितली पाट सांगिल्ला मुगे अंगणवाडी सारकें कर, तूं म्हणटा सीएसआराचेर करुया, ते सीएसआराचेरय जायना. फायनली भुरगीं खंय वयताय? भुरगीं प्रायवेटा वयताय. Every time you are accepting answer दिवन दी. हांव सांगता. But every time he is accepting the failure of the government, but not reviving the anganwadis. Same situation परत At any परत. Point of time accepted any kind of failure of government. You have to understand there is 1,292 centers. It is not humanly possible to do everything at one shot. There is budgetary allocation. Based on that budgetary allocation, you have to identify what are the priorities that we are doing, and we are doing it. Our department of WCD, every right from every helper to the teachers are doing an excellent job. Sir, the expectations have gone up. If we are in a rented premises, the Government of India scheme, the department functions in certain norms. What Honorable Member Vijay Sardesai has said, that in certain states the salary structure may be different. And who is saying that we will not consider it? I was just telling the Honorable Chief Minister, the Prime Minister of the country, Shri Narendra Modi ji, is of the opinion that this is one sector that needs to be given a lot of priority. So don't be surprised that suddenly you find everything what you are saying, all 7 points, there may be 10 points that are already insulated and come as an umbrella package because he's been working on it. But also we as a state government, whatever we did, तुवें सांगलें जर कांय डेफिशियन्सीज आहा, हांव ना म्हणूं शकना. आयज डेफिशियन्सीज आसा, ते डेफिशियन्सीज रूल आउट करपाक खंय तरी टॉयलेट गेले, ल्हान भुरगे शिकता थंय टॉयलेट अटॅच ना, हे सगळे मुख्यमंत्रीन आतां पयर परत हांवें मुख्यमंत्री जीएसआयडीसीक घेवचें हांवें विनंती केल्या. दोन्ही खाते मुख्यमंत्री कडेन, म्हणजे पीडब्ल्यूडी आनी जे, पूण ते जीएसआयडीसींतल्यान केल्यार म्हाका दिसता की मुख्यमंत्री ते योग्य तरेन आमी एक पॅकेज म्हणून सगळे कडेन मतदारसंघान एक बऱ्या पैकी अंगणवाडीचे सेंटर आमी डेव्हलप करून फास्ट ट्रॅकाचेर ते आमी फुडें व्हरूं शकता. आनी तुवें जें सांगलें की कांय कडेन लोकांचे एक्सपेक्टेशन वाडल्या, people want a better quality of anganwadi. Expectation वाडोल ना, एक्सपेक्टेशन 10 वर्सां जाली तितलें 10 वर्सां तुमगे अपग्रेडूय जायना. एक्सपेक्टेशन कोणाय वाडोल ना. बांक दियाय म्हणटाय लोक, बांक चॉक दियाय म्हणटाय, तुका स्मार्ट बोर्ड्स दी म्हूण नाय, एक्सपेक्टेशन वाडोल नाय, तुका ब्लॅक बोर्डूय दी म्हणला, टॉयलेट्सूय दी म्हणलाय, एक्सपेक्टेशन वाडोल नाय. Speaker sir, this discussion should lead to some kind of an assurance की हे बजेटात तूं 50% गोंयची अंगणवाडी अपग्रेड करतलो, प्रायवेटा भाशेन करतलो, हे एश्योरन्स दी की 50% ऑफ दीस. चल 50% कोण नाका, मुगे 7 अंगणवाडी आहे तेच पूण एश्योरन्स दी, मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी 7 अंगणवाडीज पूण करतलो म्हूण, at least start from there. तूं सगळें उलयता पूण कांयच फायनली अर्थ ना. गोल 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 येवन सामको बेनावली आमकां वेले आतां. बेनावलीचे तुजे पळयता हांव, बेनावलीचे पयलीं पळया, बेनावलीचे एक मॉडेल करून फुडें व्हरया आमी. Yes, next question, star question number 3. Speaker sir, star question number 3A. 3A. Speaker sir, as per the answer that has been supplied. Speaker sir, this is with regarding to the referrals to GMC. And as Speaker sir, first of all, I would like to make a statement that the health in Goa is a classic case of overdose of hardware crying for software. From the figures that we have seen, Speaker sir, ki last 5 years जरी तर आमी इन्सारलें की how many referrals have been made from CHC, PHC, South Goa District Hospital, District Hospital, Ponda, 1,80,256 as per the data that is given to us. Speaker sir, ami Annexure B, in Annexure B, I asked about the trend of the referrals that goes from South Goa District Hospital, Ponda and North Goa. 2022 it was 3,885, increased to 4,442 in 23, increased to 4,739 in 24. If you look at North Goa, 4,570 in 22, increased to 5,278 in 23, increased to 7,326 in 24. And now 5C is a question that I had put on 6th August. And I had asked about the data of accidents. In the last 5 years, 15,842 accidents have happened and 900 people have lost their lives. 900 fatal accidents. Speaker sir, accident jenna jata, the closest nearby health center or the district hospital is taken into confidence with the number of ambulances. Ada, in this period of time, what has been seen, especially Canacona accident jala, जाल्यार हेल्थ सेंटरांक वयतले, मागीर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वयतले, तेदो म्हळ्यार मागीर they shifted to GMC. By the time the damage has been done for the 4 hours golden period. Other speaker sir, as per LAQ number 30, LAQ number 30, we had asked the Honorable Minister whether the standard in the district hospital are standard म्हणून आसता. What is the standard? Indian Public Health Standard. This is the standard. And as per this, he has answered that the Department of North Goa is equipped with the infrastructure. Now, Speaker sir, all particular J.I. Sangla, this is the Indian Public Health Standard Volume 2. And I have gone in depth in this particular volume. And what I want to particularly place, ki when the Honorable Minister was a young boy, He was the minister of the Congress party, was the health minister. आनी एक आमचो बाब दिगंबर कामत आहलो. आतां प्रश्न विचार. प्रश्न विचारता. प्रश्न त्या विचार. वेळार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तुकाय लागता हें. म्हाका लागता, म्हाका लागता. आतां स्पीकर सर, जेन्ना as per the Indian public health system as प्रमाणे you go to annexure 9 and 10. As per that, you need to have a psychiatrist, a radiologist, a dermatologist, a cardiologist, a nephrologist. Speaker sir, as per the answer given by the Honorable Minister, when he says that this is as per the Indian public health standard, your answer says there is no ICU in North Goa, no CCU care, no CT scan, no neurology, cardiology, no center. When you go to South Goa, the same answer you say there is no urology, no neurology, no orthopedic departments. Speaker sir, MRI machine na. This is all that is required as per the Indian health standard. As per the manual, it is Prashna, required. Other speaker sir, Because no the sufficient question ambulances is also. given- I would like to ask the honorable minister, very specific I will ask. When, as I said, when you were a young boy, you inaugurated that health minister and you've been one of the longest standing He's still health a young minister. boy. Ek minute. And I have made a big statement that he's still a young boy. And he actually, because, and I sir, appreciate it because, that a sir, young boy is the honorable leader of opposition in the minister state. Is looking young today and is looking young compared to before. You were, when you were a young boy, you opened this hospital. And now it is a sorry state of affairs. मुगेलो पयलो supplementary पड आहा तो, will you rename the district hospital into a primary health center? Because currently the way these hospitals are functioning, it is a primary health center. Will you rename this? Because sir, it's very good that you want to come as a leader of opposition many times. I'll give you a word of caution. I was a health minister in your side also, and I'm health minister here today, and I must be the only fellow who has served as health minister for the longest period of time. So also, second thing, it is not, it's also a challenge. It is not easy on the chief minister also to continuously give that type of allotment, which we keep expect. He will be very happy if he gives that type of allotment. But it's not easy. You have to look at all other verticals. तो जे सांगता, No, तो जे सांगता, specifically, will you तुवें rename? already history सांगली सगळी. Indian हांव आतां public सांगता. health standard भाशेन, will you rename it? तूं ते पब्लीक अँड इंडियन हेल्थ स्टँडर्डाचे म्हाका केन्ना सांगू नाका, कित्याक म्हाका खबर आहा. आनी ते पब्लीक इंडियन हेल्थ स्टँडर्ड्स आनी तेजे पेक्षा चड वचून गोंया राज्यान आमी लोकां खातीर कितें करपाक म्हणून आमी फुडें सरले आनी आमी करता. अरे, मोर primary south Goa district हॉस्पिटलाचे तूं जे आमचे ऑनरेबल लिडर ऑपोजिशन जे सांगता ते तशेंच नासता की इतलें सोंपें नासता की इतलें ओवरनायट हें करपाक. म्हाका हांव म्हणटा, वेंझीन सांगलें, तूं दर फावट सांगता. हांव तुमकां अश्योरन्स दिता की आतांच सांगताले, कार्डियक आमी Goa medical is a challenging. आमकां डॉक्टर केन्ना केन्ना ते रिटेन करपाक आमकां डिफिकल्ट जाता केन्ना केन्ना. आनी आमी हे जे सावथ गोवाचे जे उलयता ते आयसीयू नाशिल्ली, ते आयसीयू आमी कमिशन केल्या. तेज्या भायर तूं जें सांगता ऑर्थोपेडीक एंड न्युरोलॉजी, हे दोनीचेर काम चल्लां. We are looking out for doctors. We are also looking out from Goa Medical College whether we can place some doctors there, but we are already finding the load on Goa Medical College very high. तूं जें सांगता रिफरलाचें, काणकोणचे honourable speaker is as the southern most tip of the state, and he has his issues which are there. We are trying to see that we are whether we can But actually people are dying. Don't say that people are dying. Why? People One are minute. dying. You No, no, look one at the minute. Let fact. me. It is as an opposition, it's your duty to No, raise. it's not my No, duty. no, I'm it's your free. duty to raise that health sector is what our health sector is much better than other states in the country. And also, Sir. secondly, I'm not justifying it that from my side, I ultimately as a health minister, I have to ensure that your South Goa District Hospital is fully in a functional manner. You talked about referrals of North. North, the ICU is going to start shortly. Today, the referrals have gone down. Yesterday itself, 7,000. I, listen, no, no, one एक minute. The ICU नाशिल्ले स्पीकर सर, ICU आयज बऱ्यापैकी चलता थंय सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. तेज्या पेक्षा सर तुमी एक्सिडंटाचे उलयता, एक्सिडंटान आमकां full fledge center of excellence आमी ऑर्थोपेडीक अँड न्युरोलॉजीचेर आमचें काम चल्लां. डॉक्टर आयडेंटिफाय करून कोण आमकां जॉयन करूं शकता. Honourable Chief Minister has already said that we can take them on contractual basis initially and then we can so that we can set up a total center of excellence, and we are working on it. We have identified the space. We are also trying to see that the best of PNRC, pediatric neuro rehab, is being put there, which we have not been able to put successfully there. And also, it is many times patients that come there in a very, very critical care in terms of orthopedic accident जे तुम्ही उलयता in South Goa District Hospital. We need, there was a doctor there in orthopedic in Ponda District Hospital. There was one doctor. And that guy used to take money underhand, as a result of which we had to dismiss him from government service. It's very easy to dismiss, but to get a person is very difficult. And what you are saying to rename is a primary, definitely it is not on the, you cannot, it doesn't qualify to be a primary health center. आनी कितें स्पीकर सर सांग ना एक ना ना 5 मिनटां तेणी 10 मिनटांचो इतिहास दिला ताका 2 मिनटां हांव सांगता न्ही इंडियन हेल्थ सेंटरचे फुडें वचून आमी काम करता म्हणून. आनी तुजें हॉस्पिटलान एक मिनिट, अरे एक मिनिट, मातसो मातसो तूं जेन्ना लिडर ऑपोजिशन तुमी दोगूय म्हणटा आतां फुडले फावट आमी येवन करतले म्हणून. अरे आमी इतले बेगीन वचपाचें ना, मातसो राव मातसो 2 मिनटां. फुडले फावट बी एम येता सरकार घडयता हांगाच, नाल्यार तुमी येतले सरकार घडोवपाक, ते आनी चिंता करूं नाका. एक मातसो राव, अरे एक मिनिट हांव उलयता. लिडर ऑपोजिशनान सांगपाक जाय. दुसरो सप्लिमेंटरी राव मातसो उलयता हांव. अरे हा तूं कितें गुणायता? ना हांव गुणायता म्हणजे अरे उत्तर दिवंक ना बसो कित्याक तूं बस मातसो. हेका पयलीं क्लॅरिफाय दिता. हे जे लूज स्टेटमेंट जेन्ना करता आमी सब्जेक्टार उलोवंक जाय. तुमी जेन्ना राजकारण मातशें भितर घुंवून घुंवून राजकारणाचेर आमी येवन केल्यार, अरे आमी येवन केल्यार तुमी येतले न्हू रे सरकार घडोवपाक. तुमी आनी खंय रावता एक सायडीक? तुमी केन्ना चिंतला तुमी अर्दे हांगा तुमचेच? स्पीकर सर चोय आना बरें बरें राव तुजो प्रश्न तुजो प्रश्न आना you didn't answer whether basically second हांव तुजो उलोवपाक सोदतां speaker sir. First of all referral वाडटा, एक्सिडंट जाताय, लोक मोताय, तुगेले गांवचे मोताय, आमगेले गांवचे मोताय. Basically that 4 hours period because they cannot possibly thrombolyse a stroke patient or sorry a patient with accident, he has to be seen. There is no neurologist basically to go. 1 minute, speaker sir, I'm on my feet. Point of order, on member should be very first before he says that. Because sir, I'm on my feet. You raise your point of order after I finish. Speaker sir, not thrombolized. Best कितेंय thrombolized sir. Speaker sir, एक मिनिट सांगता. Ana, speaker sir, जेन्ना it looks like there is a shortage of staff, of doctors, technicians, ambulances, medicines, beds, bedsheets, solution तुम काडू जाय. नाल्यार तूं एशियो. तूं लिडर ऑपोजिशन. स्पीकर सर, सोल्युशन तुज्यान जायना जाल्यार मागीर आनी कोण दितो? You are the health minister. Speaker sir, suggestion एक तरी दी. स्पीकर सर, LAQ सियांत the honourable minister has said, and this we are getting from 2022, your procurement of CT scan is under process in Mapsa and Ponda, your human resource is under process in Ponda, posting of MRI machine is under process in MRI is a basic tool that a doctor uses. Speaker sir, district हॉस्पिटलान south गोवान एक नेफ्रोलॉजिस्ट आहा, अपोलो विक्टराक सोमना एक पुसा येता, हे तेगेलें आन्सर. कार्डियोलॉजिस्ट एक सोमना एक पुसा येता सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान. दोनी फ्लोर थिंगा एमटी आहाय. ऑर्थोपेडिक कन्सल्टंट ना, orthopaedic surgeon doesn't perform the operations in the night. No neurologist is there to basically guide a stroke patient. No cath lab. Cath lab बजेटान आतां हेच मुखारूय आसल्यार खबर ना म्हाका कॅथ लॅब घातलो म्हूण सांगतालो. No cath lab. OPD timings are till 1 PM. After 1 PM in the district hospital, it has to be at least 5. 4 o'clock. Speaker, no, it shuts at 1. So that is what I said. It turns into a health center. Speaker sir, there is tremendous load on the doctors. I'm not blaming the doctors. They're doing their best. Now, Speaker sir, I would like to know why is this not happening? The Honorable MS has written a letter to your department saying that there is overburden on infrastructure, the casualty, there are only 2 CMOs, inadequate surgical support, overworking medical superintendent, promotion of doctors are not done, building a maintenance April 24 तारखे बंद जाला as per GSI. प्रश्न AMC गेला. It also went to the extent ki Honorable Kurtorim MLA, he wrote to you, he wrote and to the Chief Minister, I am reading his letter, it is the annexure. He wrote that Honorable Chief Minister to say that the fully operational Kormukine South Goa District Hospital, this will help the BJP to wrest the South Goa Lok Sabha seat. हे लेटराचे बरयलें ताणें. स्पीकर सर, ते सावथ गोवा गेले, प्रश्न विचारले, नॉर्थ गोवा वयतले. My question to the honourable health minister, are you doing this because you want to get a private medical college or nursing college? He says one, he says one. We will not allow in South Goa. Are you allowing? We will protest. This was not built with the with that particular. Sir, he is going on to. He is, let's stick to this referral and let's talk to the stick about the South Goa District Hospital. Just we have already before the elections tied up with the Government of India undertaking called HLL. We are wanting to revive the HLL proposal because HLL is working very actively in Assam plus states. And now speaker sir, कितें जालां की ते सगळे प्रोक्युरमेंट करून ते आमकां दिता, ते टेक्निकल स्टाफ बी चलोवपाक आमकां दितले. आमकां ह्या गोश्टी केल्यार म्हाका दिसता की MRI, CT scan आनी हे सगळे एक्सरे प्रत्येक PHC, CHC आनी हब अँड स्पोक मॉडलाच्या माध्यमात हे आमी करूं शकतले. ते घेवपाक ऑलरेडी प्रोसेस केला. People are file dying. घाल. People are dying because of that 4 hour accident. People are shifting to GMC. Work on it. प्रश्नकाल हांगा सोंपता. झिरो श्री श्री युरी आलेमांव. Fear and anxiety in the minds of the tourism stakeholders, taxi owners, hoteliers, and other related businesses, and the people of South Goa in general, as regards to the recent announcement by national carrier Air India that is shifting its international operations from Dabolim to Manohar International Airport at Mopa. Since the commissioning of Manohar International Airport, many airline companies have shifted from Dabolim to Mopa, and this trend is going. Speaker sir, till August 5th, 2024, three flight operators have shifted their operations from the Goa International Airport at Dabolim to Manohar International Airport at Mopa, and the trend is continuing. Despite appeals, government has failed to stop the shifting of airlines from Dabolim to Mopa. Speaker sir, this move will have a significant impact on the tourism industry in South Goa. There is fear among the stakeholders and people that Dabolim Airport will be shut to help Manohar International Airport's growth. Speaker sir, Dabolim Airport was dying a slow death and was on a ventilator, and now this currently government is removing and killing it. Speaker sir, what is surprising is LAQ 184 dated 24th March 2025. म्हाका जो एक LAQ दिल्या, Speaker sir, in a letter to the Chief Minister dated 26 September, the Minister for Civil Aviation, Jyotiraditya Scindia, has said, I'll read the paragraph. "However, in order to retain flights from Dabolim, the Airport Authority of India has announced incentives for the airlines. Further, in view of communication, this ministry has sensitized the airlines about your concerns regarding shifting operations from Dabolim to Mopa. The government has provided an environment for growth of the civil aviation sector, but it does not interfere with operational plan of the airlines." As Munne, whatever we spoke, Dabolim is turning into a ghost airport. The government cannot help, nor can the double engine help. Because sir, the civil aviation मिनिस्टरान clear सांगला, हात धुयलय, आपणाच्यान कांय करूं जायना म्हणून. हो आन्सर म्हाका ह्या पत्रान मेळ्ळा, जे मुखेलमंत्रीक तेणें पत्र बरयल्लें. हेजेर म्हाका दिसता हो गंभीर इश्यू आहा. This seems to be a business model now that in and Dabolim will surely become a ghost airport. Shri Vijay Sardesai. Fear and anxiety in the minds of the other backward classes due to deprivation of socio-economic benefits in Goa due to incorrect and inadequate population data for more than a decade. Speaker sir, OBC म्हळ्यार 19 जाती आहात, मेनली भंडारी समाज घेवन ते ऑलमोस्ट 50% ऑफ गोंय आहा. कास्ट बेस्ड सेन्सस म्हणटा गेलो लास्ट ओबीसी खातीर 2011न जाल्लो. स्पीकर सर, एक्युरेट रिप्रेझेंटेशन ओबीसीचें गव्हर्मेंट स्किमांनी, वेलफेअर प्रोग्रामांनी, पॉलिटिकल रिप्रेझेंटेशन आनी तांकां अपलिफ्टमेंट आनी सोशियो इकॉनॉमीक डेव्हलपमेंट करपाक गरज आसता. खूब टायम गेल्लो आहा लास्ट सेन्सस जावन. म्हणटकर म्हाका दिसता, स्पीकर सर, की एक फ्रेश सेन्सस जावचो, better planning, targeted benefits आनी better implementation of welfare schemes for OBC community. हें प्रिंसिपल ऑफ सोशल जस्टीस आनी इन्क्लुजिविटी म्हणून आमचें जें संविधानान आसा ताजे बरोबर एलायन जाता. स्पीकर सर, हांव सरकारा कडेन मागता की तांणी ओबीसी कास्ट सेन्सस जावपा खातीर इमिजिएट स्टेप घेवचे आनी म्हाका मंत्र्या कडच्यान एश्युरन्स जाय हाजे खातीर. श्री शंकर बामणकर. अरे, दिवनी न्ही एश्युरन्स. कोण दिता जाल्यार पळोवया न्ही. ओबीसी नाका तुमकां आतां? हांव ओबीसी न्ही. ओबीसी खातीर कितलो मोग खबर आसलो. आमकां तो ओबीसी न्ही तो. हा स्पीकर सर, ओबीसीचे खास सेन्सस दिता वो ना ते सांगून न्ही. 50% गोंयची जनता ती आनी कांय कोणूच उलयना म्हळ्यार कितें? Sir, noted. हां, शंकर बामणकर. Attention of the House is drawn to the plight of the people of Mormugao constituency, especially the residents of areas such as Destero, Rumdavada, JT, Bogda, Bharat Lane, Sada and Harper. as this area highly prone to landslides. In the past, many landslides have taken place in this area during monsoon. There are many proposals under disaster management to restore this landslide area with measures such as construction of retaining wall, rock buildings, stabilization of slope, etc. Further, there are many landslide prone area posing high risk to the life and property are indefinite and placed before the disaster management. As every monsoon, the people in the area live in fear. But till that, this proposal are pending before the authority. People fear that if timely measures are not taken, then there would be disaster as the next monsoon are fast approaching. Step government intend to take in this regard. Sir, सगळी केसीस पेंडींग आसा सर. डिझास्टर मॅनेजमेंट एक केस पास जावन आसा. गेल्या मॉन्सुनाक लँडस्लायड जाल्ले. I'll just look into it. मातशें sir. Yes, sure. On priority. Shri Venzy Viegas. Because sir, I would like to bring to the notice की हें जें झिरो our आमी जें उलयता हिंगा, it is to address the issue so that the matter is sorted न्हू स्पीकर सर. हेच झिरो our होच topic 2 August 2023 हांवें रेज केला, 1 August 2024 हांवें रेज केला, 7 February 2025 हांवें रेज केला. परत I am bringing it on 24th of March 2025. I got assurances, I discuss this with the PWD, पण अजून काम सॉर्ट आउट जायना. So what is the meaning of the entire whole thing? Fear and anxiety in the minds of locals due to the fact that work towards the culvert at Mercado Mall in Benaulim near Khareband had started and due to technical faults was stopped, due to which it has become an accident prone area. From 2023 August till today, nothing has been done to that. परत परत येऊन वयताय, but solution is to break. ती मिस्टेक केली ती मोडपा जाय आनी ते मोडून ने बांदपा जाय. हें is the solution. Similarly, water accumulates at the turn near Holy Trinity Church. एक डीप टर्न आहा, थिंग उदक वता आनी more than 50% of the road is covered. थिंग एक क्रॉस ड्रेनेज बांदपा जाय. थिंग एनओसी गरज ना, कांय गरज ना. हें ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री आसून उलयता हांव. And a cross drainage or other measures need to be taken to avoid accidents during monsoon near the Holy Trinity Church. And the road to Benaulim Beach, Benaulim main beach road, has developed a crack and high probability that road will get split into two halves and the access to the beach will be gone. So हे आज हिंग उलयताय ते आमी कॅपिटल एक्सपेन्सीसाचेर the PWD should take it up on suo moto. एक पाटी सांगील म्हणटकीर हेज मुगे लेटर नाका, कांय नाका. As a MLA speaking here itself is that this is priority. So I request assurance that before 2025 monsoon ह्यो तीन वस्तू, बारीक वस्तू एड्रेस जाच्यो and it should not get prolong for the next session. Yes, okay. Shri Noted, Speaker, sir. Mention कर. Proposed mall project at World Heritage Site in Old Goa. Speaker, sir, the attention of the House is drawn on the proposed mall project near the Basilica of Bom Jesus, situated at the Old Heritage Site in Old Goa. Citizens across Goa fear that the government is failing to safeguard our heritage sites in the name of development. It is also noted that the construction is not permitted within 100 meters of heritage site. In this regard, what steps does the government intend to take to halt the proposed mall project at Old Goa and ensure the identity and sanctity of Basilica of Bom Jesus remains preserved? Speaker sir, this is not the first project. हेज्या पयलीं थिंग बोंगलो काळा काळा अजून तो आहा. तेजे बोंगल्याचेर कांय डिसिजन जालें ना. आतां न्यू प्रोजेक्ट येता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता चाळिसांतू चाळिसूय आमदार उबे रावतले आनी म्हणटले हो प्रोजेक्ट थिंग नाका आनी स्पेशली दीस मॉल. म्हाका दिसता देवा तरी भिवपा जाय आमी आनी हो प्रोजेक्ट ताबडतोब, I need assurance assurance and say that this mall, whatever project, काल हजारान लोक येला, हेजे मुखार लाखान लोक येतलो. स्पीकर सर, देवा तरी भियाय आनी हो प्रोजेक्ट म्हाका दिसता we have to stop. You make a statement. एक मिनिट, कॉलिंग अटेन्शन आयला, फाल्यां दितलो. स्पीकर सर, कॉलिंग अटेन्शन म्हाका आयिल्लें आसा. फाल्यां म्हाका दिसता हावजान येतलें. I reply appropriately with all details. Yes. Shri cruise Silva. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of residents of Velim, Kumbiabad, Baradi, Rangali, Okliwado due to the alarming increase in accidents, disruption and damage to public and private property caused by the heavy vehicle traffic transporting machinery for ONGC passing through this area. I urge the authorities to impose a ban on the movement of these heavy vehicles to the affected routes and to consider diverting them via Cuncolim, Ballim, Fatorpa, ONGC route. This is better equipped to handle such traffic. Speaker sir, Vellim to Betul road आहा तो 4 मिटर रोड आहा. आतां ही हेवी व्हेकल्स येता, हायट व्हडली, थिंगा डॅम पोल डॅमेज करता, लायटीचे वायर उडयताय, मागीर थिंग ट्रॅफीक जॅम करता आनी त्या थिंगा वचनाक थिंगा जायत कन्फ्युजन जाता थिंगा. तो ट्रॅफीक हे हेवी व्हेकल्स थिंगा बंद करपाक जाय. थिंगा आतां ट्युरिस्टांचे सामकी लायन लागल्या आनी थिंगा स्पिडूय लिमीट ना. ते 4 मिटर रोडाचेर येतले ट्रॅफीक जालो, हे हेवी व्हेकल आहा ते लास्ट टायम ते केल्ले कुंकळ्ळी हिंगा चिंचणी जंक्शनाचेर सोन ते डायवर्ट करताले, पूण ते आतां गुगलाचेर चोयता आनी सायडीन येताय. सो हांव मागता हें सगळें ट्रॅफीक हेवी येता कुंकळ्ळीचें वचोन थिंगा रोड सगळो बरो आहा, थिंगा डायवर्ट करचें ना. Yes, Shri Krishna Salkar. Sir, fear and anxiety in the minds of people of Vasco constituency regarding digging of roads due to work of underground cabling. The pollution that has caused due to this work causing inconvenience to the resident, pedestrians as well as motorists. With monsoon fast approaching, reinstatement of all these roads needs to be taken on priority. Also, I would request Honorable CM की आमी प्रपोजलूय मूव केला तसो पावस रोखडो येता आनी परत एकदां ते केओस जावचो न्ही म्हणून मुख्यमंत्र्यान शॉर्ट टेंडर काडून कितेंय काडून ते जाता इतले बेगीन ते रस्ते रिइन्स्टेट करपाक हातान घेवचे. तशेंच ऑनरेबल मिनिस्टर इलेक्ट्रिसिटी तांकांय मागता की थोडें काम तुमचें पेंडींग उरलां, मातशें स्लो आसा, तें मातशें स्पीड अप करचें. पावसा पयलीं तरी सिटी एरिया टोटल अंडरग्रावंड जावपाक मदत जातली. Shri Alex Lawrence. Speaker sir, it's about program worked out for repay of deposits remain in society, especially banks which have gone for liquidation. Because sir, it was assured in the house that the government would look after. Therefore, fear and anxiety in the minds that the government would look after the payments as far as banks that have gone for liquidation as well as some other banks, other credit societies. Fear and anxiety in the minds of shareholders and depositors of the Visionary Urban Cooperative Credit Society, Margaon Urban Cooperative Society, Mapsa Urban Cooperative Society. Since they are hard-earned money and savings have been unpaid with the said bank or societies for many years, there are slim chances of getting the same back for no fault of them or other fault of the bank or societies or various reasons that have gone for liquidation. The action the government intends to take. Speaker sir, I would like to call upon the attention of the House or rather government that we should look after this and a solution should be reached out. Thank you, Speaker sir. Dr. Chandrakant Shitke. Speaker sir, the attention of the House is drawn due to rising apprehension in people residing and using residential, commercial and government structure in the mining lease area, as they are unable to seek a proper NOC from government authorities to conduct any structural repair or modification to their existing building. The step the government has undertaken for making the life easy of all such reasons. Also, people are worried about their house and temples and other structures in the lease area. What step government has taken till today to remove these structures from the lease area? Yes. Speaker sir, CM sir, CM sir, lease area houses आनी हें आसा अजूनय खूब बोवाळ चालू आसा, खास करून मुळगांव बी तशें म्हणजे इतके की लोकांचे रोज मिटिंगे बी आसता. मातशें हातून लक्ष घालात सर तुमी. Speaker sir, noted. Yes. Shrimati Jennifer Monserrate. Jennifer Monserrate. On जालो. Zero. Speaker sir, I'd like to call the attention of the Honorable Minister to the plight of the residents living in Taleigao constituency due to the acute water shortage and of water supply, especially in the areas of Aivao, Eugene, Morod, Borbat, Oitian, Odchel and areas of Dona Paula as well. Speaker sir, I've made a mention of this many times, and still Taleigao falls towards the end of the distribution line. I would like Honorable Minister to please look into this matter with earnest and find a solution to this problem. Yes. Shri Rosa Fernandes. to the stagnation of water near the Ubha Dando fields. What steps the government has taken to resolve the same? Speaker sir, आमच्या अंडरपास जो आमचो बोंदरार आमी नियाजा कोणे अंडरपास आहा, थिंगासर एक ओल्ड आमचो कलवट आसलो आमच्या बोंदीर रोडाक एंड जाता पळय थिंगा. आनी कितें जालें, जेन्ना तो हायवे बांदलो आनी मागीर तो सर्वीस रोड बांदलो हायवेक, तेन्ना तो आर कलवट आमचो पुरवलो आनी पोंदाक गेलो. आनी हो पुरवलेल्या कारणान कितें जालां, तें उदीक आमचे उब्या दांड्यार ते लोक रावताले, ते उब्या दांड्यार थिंगा शेतां आहा, शेताचें उदीक मानशेक वचोंक जाय आसलें. हें मानशेक वचना कित्याक थिंगा चॉकअप जालेलें आहा. आनी तितलेंच न्हू, खुबशीं घरां आमचीं तळ्याक तेंकोन आसलीं आनी थिंगा ऑलरेडी ते वाव आसले. आतां हो सर्वीस रोड सारको घरांक तेंकला आनी हे पळय उदकाचे वाव आसले ते मानशेक वयताले, हे सगळे चॉकअप जाले. आनी थिंगा गरज आहा व्हडलो कलवट बांदपाक, 4 मिटर रुंदी, कित्याक थिंगासर आमची ओल्ड आमची पायपलायन आहा, मेजर पायपलायन आहा, तशेंच ट्रान्सफॉर्मराची वायर गेलेली आहा. तेका लागून व्हडलो तर कलवट बांदीत जाल्यार सगळे प्रॉब्लम सॉल्व जातले. आनी हांव thank you म्हणटा ऑनरेबल आमचे सीएमाक, ऑलरेडी आमचे 3 व्हडले कलवट बांदून आमचे हाफ प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा. आनी होय तर प्रॉब्लम सॉल्व जालो जाल्यार सगळे आमचे प्रॉब्लम आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सॉल्व जातले. Thank you speaker sir. Yes, Shri Viresh Borkar. Speaker sir, fear and anxiety amongst private bus owners that their long pending demands for fuel and insurance subsidies are still not met by the transport department, and they feel that the government is intentionally trying to shut down their business as there is no budget allocated for these subsidies. Steps the department will take to ensure that their demands are fulfilled. Speaker sir, हे जे प्रायव्हेट बस ओनर्स जे आसा तेंचो डिमांड आसा की फ्युअल सबसिडी तांकां मेळची म्हणून, आनी हेजे पयलूय खुबसो डिमांड केल्लो आसा. आतां सरकार म्हणटा की अंत्योदया तत्व, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय. आतां स्वयंपूर्ण करतले काय तांकां रसातळाक म्हणजे घरा बसयतले, हो प्रश्न पडटा. सो सीएमान म्हाका दिसता तेंचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी तांकां जो धंदो आसा तेंचो, जो धंदो आतां सद्याक करता, कितलेच जाणांचे धंदे बंद पडले, हेंचोय धंदो नाल्यार बंद पडटलो. सभागृह मुखार दवरता. सर्गेस्त श्री लहू मामलेदार, गोंयचे नवे विधानसभेत फोंडा मतदारसंघाचे आदले आमदार हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त श्री पंडीत प्रभाकर कारेकर, गोंयचे नामनेचे हिंदुस्तानी शास्त्रीय गायक आनी गोमंतभूषण पुरस्कार मेळिल्ले हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त श्री आचार्य सत्येंद्र दास, अयोध्येंतल्या राम मंदिराचे मुखेली पुजारी हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त श्री दत्ता भिकाजी नायक, प्रख्यात लेखक आनी समाजसेवक हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त श्री संतोबा देसाय, आदले DYSP, वेवसायीक आनी समाजसेवक हांकां मरण आयिल्लें आसा. सर्गेस्त श्री जॉर्ज फोरमन, सर्वोत्कृश्ट बॉक्सिंग खेळगडे हांकां मरण आयिल्लें आसा. Yes. Especially to add the name of Ramesh Selimkhan, ex-mayor of Panaji, to be added in the list. Yes, okay. Add कर. शोक प्रस्ताव सभागृहात मानून घेवचे. शोक प्रस्ताव सभागृहात मानून घेतले. ह्या सभागृहाचे भावना तांच्या कुटुंबा पर्यंत पावच्यो त्या खातीर आमी 1 मिनट तांकां स्तब्धता. बसून घ्या. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभागृहात दवरता. हे सभागृह नासा अंतराळवीर सुनीता विलियम्स आनी बुच विल्मोर हांणी अंतराळांतले आपले मिशन यशस्वीपणान पुराय करून पृथ्वीचेर सुरक्षीतपणान परत आयले खातीर तांचें आमी अभिनंदन करतात. श्री वरुण आर्बुलकर हांकां गोंयांतल्या रशियन फेडरेशनांतल्या नामांकन कन्सूल पद प्रदान केल्ले खातीर तांचें अभिनंदन करता. भारतीय क्रिकेट पंगडान चॅम्पियनशीप ट्रॉफी 2025 जिंकून देशाचें नाम उंचावेर व्हेल्ले खातीर आनी संवसारांतल्या भारतीयांक आनी भारतीयांक अभिमान करपा सारकी घडणूक घडल्या तांचें अभिनंदन करता. श्री रोहन गांव देसाय, गोवा क्रिकेट असोसिएशनचे सचीव हे Board of Control for Cricket in इंडियाचे BCCIचे जोड सचीव म्हणून नेमणूक आयिल्ले खातीर आनी वुमन्स प्रिमियर लीग समितीचे तांचे आस्पाव जाल्ले खातीर तांचे अभिनंदन करता. रुद्रेश्वर, पणजी हांकां मिडिया ह्या मराठी नाटकाक महाराष्ट्र सरकारच्या सांस्कृतीक वेव्हार खात्यान आयोजीत केल्ल्या 63व्या हौसी मराठी नाट्य स्पर्धेत पयलें इनाम फावो जालें आनी ह्या नाटकाक उत्कृश्ट दिग्दर्शकाचें पयलें इनाम श्री गंगाराम उर्फ सतीश नार्वेकर, उत्कृश्ट अभियंत्याचें रौप्य पदक वैष्णवी पै काकोडे, उत्कृश्ट नेपथ्याचें तिसरें इनाम योगेश कापडी, रंगभूषेंतलें पयलें इनाम एकनाथ नायक आनी अभिनयाचे उमेद वाडोवपी इनाम मनोजा नार्वेकर लोकर हांकां फावो जालें. ह्या नाटकाक कला अकादमी गोवा आयोजीत नाट्य स्पर्धेंत लेगीत पयलें इनाम फावो जालें आनी हेर वैयक्तीक इनामां फावो जालीं, ते खातीर आमी तांचें अभिनंदन करता. श्री शरद रायकार, लोकसभेत पयलेच खेपे कोंकणी संसदीय दुभाशी म्हणून नेमणूक जाल्ले खातीर तांचें अभिनंदन करता. कुमारी साक्षी काळे, दिल्ली पॅरा एथलेटीक चॅम्पियनशिपाक भांगरा पदक जिंकले खातीर तांकां अभिनंदन करता. स्पीकर सर. येस. आमी एक कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन मूव केल्लें अबाउट बाब Venzy Viegas for being honoured with the prestigious maritime industry esteemed Sagar Ratna award, meaning Jewel of the Sea, for his distinguished maritime advocacy and leadership and creating history for being the only master mariner in Indian shipping to become a member of the Legislative Assembly. हेंय मातशें ऍड करचें. ऍड करता. आनी कोणाक दिला? कॉंग्रेच्युलेशन्स. तसं हांवें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन्स ऍड करपाची परवानगी दिवची. परवानगी एक आसा. श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय, जे फर्स्ट टुरिझम डिरेक्टर आशिल्ले आनी ताका प्रेस्टिजियस पद्मश्री अवॉर्ड मेळ्ळा for her pivotal role in Goa's liberation from Portuguese colonial rule. Yes. तिजो मिस्टर आशिल्लो, ती नाशिल्ली. ना, तिका तिका दिला. तिका दिला. तिका दिला. मागीर मुकेश थळी, जाका प्रेस्टिजियस साहित्य अकादमी अवॉर्ड मेळ्ळो फॉर his book रंग तरंग. मागीर मलायका वाज for winning UWE Wild Screen Panda Award for a documentary Sacrifice Zone on impacts of environmental exploitation and vulnerable communities. मागीर शुभनम देबनाथ, आकांक्षा सालुंके आनी भुवनेश्वरी जाधव हांकां तिगूय जाणांक गोल्ड मेडल मेळिल्लें, Speaker sir, on the 30th National Games of Uttarakhand in various fields. एकट्याक मेळ्ळें ट्रेडिशनल योगासना, दुसऱ्याक मेळ्ळें स्कॉश आनी तिसऱ्याक मेळ्ळें कलरी पयट्टू. Arman Colaco, football coach, being the first Goan to win the Dronacharya Lifetime Achievement Award for his stellar contributions to Indian football. And congratulations to our young cricketing divas who have won the ICC Women's Under-19 T20 World Cup, defeating South Africa following a phenomenal unbeaten streak throughout the tournament. हे मातशें ऍड करपाचे. येस, ऍड करूया, ऍड करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभाघरात मानून घेवचे. अभिनंदनाचे प्रस्ताव सभाघरात मानून घेतले. हे प्रस्ताव तांकां आमी धाडून दिया. पेपर्स मिळे, माननीय मुख्यमंत्री. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's list of business. Town country planning मंत्री श्री विश्वजीत राणे. Sir, I lay on the table paper shown against my name in today's list of business. माननीय मंत्री निळकंठ हळर्णकर. Sir, I lay on the table the paper shown against I lay name in the today's list of business. Yes. माननीय मंत्री आतांसू मंत्रात. Speaker sir, I lay on the table paper shown against my name in today's list of business. माननीय मंत्री श्री रामकृष्ण ढवळीकर. Sir, I lay on the table the paper shown against my name in today's list of business. Calling attention Shri आमदार श्री युरी आलेमाव, विजय सरदेसाय, क्रूज सिल्वा, वेन्झी व्हिएगस, एल्टन डिकोस्टा, कार्लोस फेरेरा आनी निलक्ष शेट्टी. मांड तूं. मांड तूं. मांड तूं, एकाक बंद कर. Because of fear and anxiety in the minds of the people all over Goa due to shortage of water resulting in no supply or irregular supply of water across Goa. the steps the government intends to take in this regard. तूं उलोवपाक सुरू कर न्ही, हांव हांव आन्सर वाचता. ओके. आन्सर दिवपाचें. आन्सर. सर्क्युलेट कर मातशें. सर्कुलेट कर, सर्कुलेट करता. In the state of Goa, all the areas provided with a potable water supply and there is a no acute shortage except during the maintenance work taken place in case of the pipe leakage is mostly caused due to the ongoing works of laying the utilities and a bridge of the Tillari Canal. WRD has already taken up the various measures as required to the ensure the raw water availability, especially in the North Goa, and also the alternate arrangement of the raw water is also initiated. For the benefit of the consumer of the state and considering the growth in industry and trade and influx of the migrant population and the rise in the local population, efforts are being made and to meet the future demand. The department has taken up the augmentation of the water supply scheme and construction of the new water treatment plant and totaling 248 MLD is listed below, and along with the reservoirs, conveyance distribution pipeline. Replacement of the old and aged pipeline in the phased manner is also be taken up on the priority the improvement of the water supply in the state. Column सकयल दिला. Okay. At present, the supply levels are much higher than the prescribed norms of the Government of India. The department is also striving to minimize the losses and maximize the utilization of the treated water resource. Additionally, the department has implemented the smart monitoring system for the real-time monitoring of the water supply scheme. This will help to optimize the water distribution network, detect and repair the leakage promptly, and identify the opportunities for effectively improvement. In order to achieve the proper water supply for our state, it is necessary to improve not only the water supply system facilities, but also to improve the knowledge and understanding of the wise water use to get adequate water tariff. Keeping above in mind, the PWD is continuously investing in upgrading the modernizing of our treatment facilities, distribution networks and the storage system. And with the above measures in place, the proper and sufficient water supply is maintained in the state. उलयत न्ही. उलयता. उलय 2 मिनटां मागीर सोंपय. नाही, 10 मिनटांनी सोंपयात. हय. 10 मागीर 15 मिनटां. उलोवपाक जाय. 2 मिनटां. 15 मिनटां, 15 मिनटां, 15 ते 20 मिनटां. उदका प्रश्न तुगे काणकोण उदक येता स्पीकर सर, काणकोण उदक येता. उलय, उलय, उलय. स्पीकर सर, आज जो कॉलिंग अटेन्शन हा खूब म्हत्वाचो. It is basically water scarcity across the state आनी आज जरी तर चोयल्यार it has reached an alarming proportion and an urgent attention is required. हो सरकाराचो लक्ष सुरवातेक सांगताले 24/7, 24/7 उदक दितले म्हणून, जें म्हाका दिसता बाब सुदीन ढवळीकराचें स्वप्न आशिल्लें. तें मागीर खातें बाब निलेश काब्रालाक दिलें. ते तो म्हणटालो 8 वर मेळटलें म्हणून. आतां गेले ते सेशनाक आमचो मुखेलमंत्री म्हणूंक लागलो 4 वर मेळटलें. आतां तें 4 वर पासून, speaker sir, is gone to 2 hours. This is as per fact. आतां स्पीकर सर, जेन्ना गोंयची कॅरिंग कपॅसिटी जावपाक जाय, this is a very important issue today. The way there has to be a scientific study to determine Goa's carrying capacity. उमके वाड्यान कितले उदक लागता, उमके गांवांत कितली उदक लागता, उमके कॉन्स्टिट्युन्सीन कितले उदक लागता, शॉर्टेज कितली आसा, based on that there has to be planning and there has to be development. पूण speaker sir, the way this government is turning Goa into a concrete jungle. They are not interested in resolving the issues of water of the common man. Speaker sir, एक comprehensive approach आसपाक जाय that will help us basically to understand our state's ecological limits. नाल्यार वायनाड जाल ते भाशेन हिंगा गोंयचे हाल जातले. You need to devise, have divisive, effective strategies basically to mitigate this problem. And this is only going to happen, Speaker sir, if this J scientific study आनी you have to focus, Speaker sir, की उमके उदक उमके जाय म्हणून सरकारा कडेन ते फिगर नाही. आज ज्या पद्दतीन मेगा प्रोजेक्ट जाता, भुतानी मो एग्जाम्पल, सादारण 800 फ्लॅट, एक एक फ्लॅटाक एक एक स्विमींग पूल. 800 लोक म्हणजे सर, हांव मागीर उत्तर दिता, बट फिगर आसा तुका तुज्या म्हायती खातीर. It is a 695 MLD water ही आत्ताची रिक्वायरमेंट. फिगर ना न्हू, कित्याक ती मॅसेज तशीच Because, sir, वयतली म्हणून मागीर सगळें because, sir, डिटेलान सांगता एक तुका. एक एक वाड्यात 632 मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी किती उदक जाय ते आहा. बोस सांगता स्पीकर, ते तुका. आन्सर राव, दिवन सांगता मरे हांव. अरे मुखेलमंत्री बाब, अरे राव रे, सांगता रे हांव. कुंकळे, कुंकळेची तुजी रिक्वायरमेंट आहा ती 17 MLD आनी 17 MLD तुका उदक दिता आमी. जाय जाल्यार तुज्या स्पीकर इंजिनियराक सर, विचार. 2 वर पासून उदक येना सारकें. तुजे तुका बरें, आज बोस मरे तूं तूं मागीर 17 MLD उदक दिता मरे तुका. तुमकां कितले वेळ जाय? कितले वेळ जाय? 15 मिनटं. 15 मिनटां. सर, आतां मागीरूच घेवया. 10 मिनटं. मागीरूच घेवया. मागीर एक्सटेंड मागीर कर 10 घेवया. मिनटं. एक जालें आतां. 10 मिनटं एक्सटेंड कर. मागीरूच घे मरे. येस, सभार कामकाज 2.5 पर्यंत स्थगीत करता. यो आनी मागीर उलय. अरे चल, थोडें उलोवपाचें बंद जातलें. 17 MLD जाय जाल्यार इंजिनियराक फोन करून विचार.